राया सर्गींच्या दर्शन दी सांगता तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या हालेलुया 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 तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या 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 अर्गां तुका सौम्या जेजू ओगळाप तुका सौम्या जेजू स्तुती तुका सौम्या जेजू आराधन तुका सौम्या जेजू हर्षितां तुका सौम्या जेजू वर्णितां तुका सौम्या जेजू जय जय तुका सौम्या जेजू होसाना तुका सौम्या जेजू गायतां तुका सौम्या जेजू हालेलुया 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 तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि पदवी तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या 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 देखन बसा भाऊ बहिणीनो 2020 आणि 100 वर्स 4 महिने फाशार झाले आणि या 4 महिन्यांनी जायते संभ्रम आमच्यामध्ये जाल्ले आसा ते फिरगजीन जावं या तुमच्या कुटुंबांनी जावं या आमच्या बोवारी जावं जायते संभ्रम जाल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय बोवा पुरबायन ते संभ्रम जाल्यात आमच्याच फिरगज कुटुंबाचे संभ्रम लेका हाडचे जाल्यार जानेवारी म्हयन्यांत 9 वर्स आमी प्रारंभ केले आनी ताच्या उपरांत आमचें कोंपरीचें फेस्त जालें फिरगजीचें व्हडलें फेस्त जालें ताच्या मदें 9 दीस सांसाब्यास्तेवाचें नोवेन जालें पटापट वर्साच्या सुरवेरस आमी मागण्यान भक्तीपणान देवाक अर्घां बलिदानां भेटोवन हें वरास प्रारंभ केल्लें देवान दिलें वर्तें देणें
आणि ताच्या बराबर भाव भयणीनो उपरांत कुटुंबां बेजारां प्रारंभ जाली. 1150 कुटुंबां आनी एका कुटुंबाक आमी दोगी पाद्रेबांनी भेट केल्ली आसा. आनी तुमी कुटुंबांनी सांगात दिल्लो आसा. मागण्याचो सांगात, भावार्थाचो सांगात आनीक भक्तीचो सांगात. कुटुंबा खातीर मागणें, गांवांत परगांवांत असल्यां खातीर मागणें, कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर मागणें. आनी हें वरास प्रत्येक तरान भुरग्यांक भेटोवन दिल्लें वरास आमच्या देशींत देखून भुरग्यां खातीर मागणें, जायते मागणें आमच्या खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर आनी परगांवांत गांवांत असल्या सर्वां खातीर आमी भेटयल्ले आसा. बेजमेन जाता आसतना आमी आनी 2 संभ्रम आचरण केले. संभ्रम जावन आसलो बंगाळो उत्सव आमच्या CLCचो फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर त्या संभ्रमान हो आमी आचरण केलो. 50 वर्सां मरियमायेची भक्त आदरले जायते आमचे भाव भयणी आनी तांणी सांगता मेळोवन एका काळजा एका मनान हो संभ्रम चलयलो. आनी ताच्या पटापट आमी फिरगयचो दीस त्या संभ्रमान चलयलो. फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर सांजेर 4 वरांचेर आमी सांगता मेळ्ळ्या मिसाच्या बलिदानाक. सकाळीं तावन सांजेर पर्यंत 3000 लोकांक आमी सांगता मेळोवन रांदप केलें, शिजप केलें. आनी ताच्या उपरांत मिसाचें बलिदान जाल्लेंच वेदिकारी आमी चलोवन व्हेलें. जायते सन्मान जाले, फिरगज कुटुंबान रांदल्लें जेवण जालें. सांगता आमी जेवल्या, नाचल्या, हांसल्या, खेळल्या आनी दोशी जाल्या. देवान दिल्लें वर्तें देणें आनी ताच्या बराबर प्राजतीचे दीस प्रारंभ जाले. आनी सगळो प्राजतीचो काळ हर एका दिसा इगर्जेंत कुर्सावाटे मुखांतर आमी प्रारंभ केल्लो. इगर्जेंत कुर्सावाट, इस्कॉलाच्या भुरग्यांची कुर्सावाट, वाड्यांनी कुर्सावाट, थंय हांगा जायत्यो कुर्सावाटो आमचे मागणें, आमचे प्राजीत, आमचे दान धर्म, जायतो त्याग साक्रिफीस आमी केल्लो आसा. हे दिल्लें सर्व देणें आमच्या देवान आनी तें आमी त्या भावार्थान स्विकार केल्लें. तें आमकां दादोसकायेचें, संतोशाचें आनी समेस्तांक सांगात हाडचें आसलें. आनी उपरांत संभ्रमान आमी पास्कांचें फेस्त आचरण केलें. पास्कांचें फेस्त जावन 1 म्हयनो जावन गेलो भाव भयणीनो. आनी ताच्या उपरांत भुरग्यांचें शिबीर जालें आनी इतर संभ्रम. ताच्या मदेगांत फिरगज कुटुंबाची पिकनिकां जाली. संघ संस्थेची फिरगज कुटुंबाची विशेश तरान आदल्या आयतारा 165 जाणां आमी हांगा तावन बायसन वा मंजुराक, शिरताडीक, आनेगुड्डेक, नारावीक 12 जाणां पयले फावटी ह्या फिरगजीक भेट करचीच आसली. आनी अशें वर्त्या मोगान दादोसकायेन, खुशयेन, संतोशान आमी दीस सारले आसात. ताच्या बराबर ह्या एका म्हयन्यांत फिरगज कुटुंबां जायतीं करारां जालीं, रोस जाले, काजरां जालीं, जातेत आसात. भुरग्यांचो कुमगार जालो, पयल्या कुमगारचे संभ्रम जाले, मोर्नां जालीं, मिसां जालीं. कितले संभ्रम, 1150 कुटुंबाचे संभ्रमा फाटल्यान संभ्रम. ह्या सर्वा खातीर आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान जेजू सोम्याचो आमी मोग करूंक जाय. U40 422 422 सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान जेजू सोम्याचो आमी मोग करया. जेजू वेणें आमचें जीवन उपकार नातल्लें. जेजू आसल्यार आमचें जीवन सार्थक तें. जेजू शिवाय आमच्या आत्म्याक ना कांय सहाय. जेजू आमच्या आत्म्याची दादोसकाय. जेजू नाटल्यार दुबाव नासतना निर्जीव आमी. जेजू आमच्या आत्म्याचो सोमी. जेजू शिवाय ना कांय उपाय. तो आमकां जाय, तो आमकां जाय, तो आमकां जाय. जेजू करया आमच्या काळजांचो राय. बोवापुरबायेचें गीत आसा, भजन आसा, हांव पयलें म्हणटा, उपरांत तुमी म्हणा. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान जेजू सोम्याचो आमी मोग करया. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान
जेजू सौम्यासो आमी मोकरिया म्हणया सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यासो आमी मोकरिया जेजू विने आमचे जीवन म्हणा जेजू विने आमचे जीवन उपकारनातले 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 जेजू आसल्यार सार्थक जीवन आमचे जेजू आसल्यार सार्थक जीवन आमचे सांगाता सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यासो आमी मोकरिया जेजू शिवाय आमच्या आत्म्याक म्हणा जेजू शिवाय आमच्या आत्म्याक ना काय सहाय ना काय सहाय ना काय सहाय ना काय सहाय जेजू आमच्या आत्म्याची दादोस काय जेजू आमच्या आत्म्याची दादोस काय सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया जेजू नातल्यार दुबाव नासता जेजू नातल्यार दुबाव नासता निर्जीवामी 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 जेजू आमच्या आत्म्याचो सोमी जेजू आमच्या आत्म्याचो सोमी सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया जेजू शिवाय ना काय उपाय जेजू शिवाय ना काय उपाय तो आमकां जाय तो आमकां जाय तो आमकां जाय तो आमकां जाय जेजू करया आमच्या आत्म्याचो राय जेजू करया आमच्या आत्म्याचो राय सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान जेजू सौम्यास आमी मोकरिया भाव-भयणीनो आज मेयाची 2 तारीख म्हणजे याजकी दिवशीचो दीस 30 आनी 8 वर्सां आदीं आज देवाक तुमच्या सांगाता मेळून हांव अर्गां भेटयतां 49 वर्सां आदीं म्हाका देवान उलो केलो आनी ताच्या उल्याक हांवें पाळो दिलो हांव संपूर्ण म्हूण न्हय हांव बळादीक म्हूण सांगून न्हय हांव पातकी तरी देवान म्हाका आपयलें देवान आपयलें मनशां खातीर देवान म्हाका आपयलें सांव पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत अशें म्हणटा असली उतरां वर्ती पदवी आमचे तावन न्हय म्हाका देवा तावन ती येवची म्हूण दाखोवच्या खातीर
हे मुणयारपणाचें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदानांत वयता. हे मातयेचें आयदान फाटल्या 38 वर्सांत हांवें वयल्लें आसा. 38 वर्सां बी सायबान म्हज्या हातीं गुंडो आनी वायन दिवन सांगलीं उतरां. देवा भेटोवंक हाडिल्ली ताच्या परजेची दानां तूं घे. तूं करताय तें समजून घे. जें तूं समजतलोय त्या प्रमाणें जिये. सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जीवन जावं. भाव भयणींनो, त्या जबाबदारेचीं उतरां हीं. ह्या जबाबदारेंत देवाचो आदार म्हाका लाभला. जायते फावटी हांव चुकोन पडलां तरी पूण देवान म्हाका राखलां आनी सांबाळलां. आर्चबिशप पुलटांचे शीन एक बूक बरयता. ताच्या जिणेक काणयेचो बूक तो. आनी त्या बुकाचें नांव ताणें दिलें ट्रेजर इन क्ले. ट्रेजर इन क्ले, मातयेंतलें दिर्वें. आनी हातूंत तो बरयता ताच्या देवा पोवण्याक सरी जावन अशें तो बरयता. हे देवातावन येता. हे देवातावन येता आनी त्या देखून हे दिर्वे मातयेच्या आयदानांत आमी वोवोवचें म्हणटा सांग पावल. हे मोलादीक दिर्वे मागून घेतले न्ही. हे मोलादीक दिर्वे देवानच दिल्ले. दिर्वे कित्याक देवाचें भिसवण ती, मनशांची भिसवण न्ही. दिर्वे कित्याक देवान आपयल्लें, मनशान न्ही. हेब्रेव महिला पत्रांत बरणार अशें बरयता, असली वडवीक आपूण जावन कोणीय हातीं घेना. आरोना बरी देवान आपयल्ल्या करीत ती ताका फावूस जायना. जोना प्रवादी निनिवेक गेल्लो ताच्या कुशेन न्ही. तो पळापळ घेवन धांवतलो. निनिवे आसिरियागारांचें शार. आसिरियागारांनी इस्रायलाची देसवाट केल्ली. त्या गांवाक परत्यान ताका वचोंक नाका आसलें आनी थंय देवाचें उतर परगड करूंक ताका बिलकूल मोन नासलें. तरी देव ताच्या पाठीक लागलो. देव जॉनाक सोडिना. तुमी जाणात ताची काणी. तो उलटें पयन करता. दर्यांत पयन करतना वादळ उडटा. सोडती घालतात. सोडती ताचेर पडटा. ताका काण्ण उडयतात दर्यांत. तो उपेवन जिणयांनी मरना मदीं आसता आसतना भाव भयणीनो मासो ताका गिळटा आनी 3 दिसां उपरांत मासो व्हरून ताका दर्या तडीर वोंगता. निनिवेकारांक देव जोना मुखांत राखता. जेरेमिया प्रवादी जावन आपयतना फकत 19 वर्सां प्राय. हांव भुरगो, म्हाका उलोवंक कळना, म्हाका गाग आसा अशें ताणें जायती निभां दिल्ली. पूण देवान ताका धाडलें. तांकां तूं भियेनाका, हांव तुका फर्मायतां, तूं तें कर. तुज्या सांगात हांव आसां. भियेनाका म्हणा लागलो तो. मोयजेक, दाविदाक, एलियाक देवान आपयिल्लें. मोयजे देवाचो मनीस लोकां खातीर देवान ताका विंचलो. दावीद लोकांचो राय, देवाक तो मोगाचो जालो. एलिया लोकांचो प्रवादी, देवाची सकत आसून जायती भिजमितां ताणें केली. हाका विश्वासीपण, कलतेपण, विधेयपण आनी धैर्य दिसून येता. ह्या सगळी व्यक्ती थंय विश्वासपण आसलें, कलतेपण आसलें, विधेयपण आसलें, धैर्य आसलें. ते देवाचे मनीस जावन उरले. हेका याजकान देवाचो मनीस जावन आसजे. तर ताका विश्वासीपण गरज, कलतेपण गरज, विधेयपण गरज, धैर्य गरज. सांग पावलू ताच्या मोगाच्या शिसाक तिमोथीक बरयता आनी म्हणटा, ताळणी, पास, वंदोण्यो तुका आसतल्योच. जागृतकाय तो सांगता आनी म्हणटा, पूण तूं देवाचो मनीस ह्या सर्वाय संगतींक पाठ कर. नितीची जिणी जिये, भक्तीची जिणी जिये, विश्वासपणाची जिणी जिये, माया मोगाची जिणी जिये, सोंसणीकायेची जिणी जिये, बळेपणाचो जा. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज. सासणीक जिविताचें इनाम जोडून घे. भाव भयणीनो, म्हाका जशें हांगासर आसल्या रिलिजियस सिस्टरांक, ह्या याजकांक, ह्या तुमकां सर्वांक पवित्र स्नान मेळिल्ल्यांक विश्वासपणी जियोंक, कलतेपणी जियोंक, विधेयपणान जियोंक, धैर्यान जियोंक देवान आमकां आपोवणें दिल्लें आसा.
आमकां ताळण्यो येतात, आमकां पास मांडटात, आमकां वंदोण्यो आसात. जागृतकाय सांबाळची गरज आसा. देवूच आमकां आदार दिवंक सकत. आनी ह्या वरवीं आमी नितीचे मनशां जायचे, भक्तीची मनशां जायचे, विश्वासपणाची मनशां जायचे, माया मोगाची मनशां जायचे, सोंसणीकायेची मनशां जायचे, बळेपणाचो फाटलाव करीचे. आमच्या भावार्थाचें झूज आमी उत्तम तरान झुजाचे. सासणीक जिविताचें इनाम आमी जोडून घेजय. ह्याच खातीर देवान तुका आनी म्हाका आपोणें दिल्लें. आनी सांव पावल म्हणटा तिमोथी बरोवन, ह्याच खातीर तुका आपोणें मेळिल्लें. ह्याच खातीर सबार साक्षां मुखार तुवें बाबार्थाची उसारणी केल्ली. भाव भयणीनो, आमी सक्कडी जेजूच्या याजकपणांत वांटिली जावन आसा. आमच्या पवित्र स्नानांत 2 तरांचें याजकपण, सामान्य याजकपण आनी मुणयारपणाचें याजकपण. सामान्य याजकपण तुका आनी म्हाका हर एकल्याक मेळ्ळां आमच्या पवित्र स्नानांत. आमी पवित्र स्नानांत प्रवादी, आमी पवित्र स्नानांत राय, आमी पवित्र स्नानांत याजक. त्या देखून याजक पवित्र स्नान दितना म्हणटा, जेजू क्रिस्त प्रवादी, राय आनी याजक म्हूण मागलोलो. देवान ताका मागलोलो. 3 तरांचे मिसांव, प्रवादीचें मिसांव, याजकी मिसांव आनीक रायाचें मिसांव. परवादपणाचें मिसांव म्हूण सांगल्यार मौल्यां उखलून धरचीं, सत उलोवचें, धैर्यान जियोवचें आनी ही मौल्यां प्रगट करचें, नीत उखलून धरची, सत उखलून धरचें. हें प्रभातपणाचें आपोवणें आमकां हर एकल्याक तें मेळ्ळां. याजकपणाचें आमी हर एकल्यान आमचें जिवन बलिदान जावन भेटोवंक आसा. बलिदान आनी ताच्या बराबर राय म्हूण सांगल्यार सेवा, आमी सेवा करूंक आसा. तर भावा भयणीनो, 3 संगती आमकां हर एकल्याक गरज. हर एक घडी आमी चिंतीचें रिलीज सोडचें. कितें सोडचें? जिणयेन गरज नातल्यो जायत्यो संगती आमी सोडूंक आसात. याजकांक, धार्मिकांक, क्रिस्तांव लोकांक. रिन्यू, नवीकरण करूंक आसा. आमचो बरवसो आमी नवीकरण करूंक आसा. सोमियातय सांगातपण, सडीतमापान आमी सोदूंक आसा. रिजॉयस, संतोश पावोंक आसा, उल्हास पावोंक आसा. सर्वेस्पो देव आमकां हर एकल्या राखून दी, सांबाळून दी. एकांतार आमी म्हणया, उबे रावा. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीत आनात तरी आनात तूं न्हय म्हाका. भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका आवयच्या कुशीन आसतनाच देवान विसलां. ताच्या हाताचेर आमचें नांव लिखलां. एक आवय म्हणी आपणाच्या नेणट्या बाळकाक सांडीत, पूण आमचो देव आमकां सांडिचो ना. ही उतरां इजाया प्रवाद्याक, जेरेमिया प्रवाद्याक परत्यान देवान सांगिल्ली ती. तो आमकांय सांगता. हें कथार आमकां कळीत आसा. 373 ती कोंकणी मुक्ती जाल्या काडा. 373 हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना. सक्कडी सांगता गायन करया. संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीत आनात तरी आनात न्हय म्हाका. आवयचे कुशीन आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर ह्या पोच्या तुजें नांव तुजें लेखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीत आनात आनात न्हय म्हाका. सांडिगी कावय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडिचो ना. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका.
आमच्या हात जोडया पापसेवा खातीर बिस्पां खातीर कार्दिनां खातीर याजकां खातीर धार्मिकां खातीर लायकां खातीर सगळ्या भविसभेच्या भुरग्यां खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर आमी मागया. कोण आमचे मागोवं विसरला, कोण आमच्या मागणेची गरज आसा, कोण मागता बसयला तांच्या खातीर मागणी करया. विविध पिढींनी कश्टांच्या निराशेंत बेजारांत कश्टांनी आशिल्ल्या दुर्बळकायेंत आशिल्ल्या विविध समस्यांक वळख जाल्ल्या पळयणाऱ्यांक तांकां हांकां हर एकल्याक देव तांकां सांगात दिवं दी. देव तांच्या सांगात सोमको दी. देव आमकां समेस्तांक आदार दिवं दी. आमच्या सगळ्या फिरगस कुटुंबां बसूत गांवांत परगांवांत असल्या बसूत कोण आमचे मागोवं विसरला मागणेची गरज आसा मागता बसयला तांचे बसूत दिंबयेर पडोवन हात जोडून हे 1500 गोठां कोणा सक्कळ उडास येता उडास काडया सक्रामेंत तांकां समर्पिया आनी 1500 कोणा उपरांत ह्या देवाड्या सक्रामेंता गीत आमी गायन करया. म्हणजे 30 आनी 8 वर्सांच्या याजकी जिवितांत प्रवेश जाल्ल्या हर एकलो सकाळी उडास काडटा येत आसा देवा सक्रामेंता सगळ्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. हे देवाडा आमी प्रार्थुया. हे देवा विचित सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळदान आमचे ती आमी भोगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. भाव भयणीनो बरती 6 वरां जालीं. तुमी भायर वसा कदेलांनी बसा बेगीनच मिसाक प्रस्तावान दिवचें आनीक प्रवेश गीत प्रारंभ करचें. हालता भुरगीं तांकां धराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी आनी बोळ भलायकेन सांबाळून तांचे तयासची उर्बा सदांच सजळटी दवरूंक तांकां कुरपेन भरोवन दी म्हूण मागया. आतां प्रवेश गीत गावंक भक्तीपणान उबे रावया.
अर्गामी स्थितात सनीता आणि अश्विनी सान सेबॅस्टियन दुसरो वाडो लग्न वार्षिको जावं संदर्भी अर्गामी स्थितात लिओ आणि सेव्हरिन डिसोसा नित्याधार पयलो वाडो अर्गामी स्थितात डील जर्मी आणि तामोंतेरो जिस्टेबो पवित्र काळजा वाडो अर्गामी स्थितात ॲड्रन अँडसन आणि डीलन फेरावो सान सुसे पयलो वाडो अर्गामी स्थितात सुनील आणि प्रमिळा डिसोजा सान सेबॅस्टियन पयलो वाडो अर्गामी स्थितात फ्लोरा डिसोसा भगवंत कुर्सा वाडो अर्गामी स्थिता लग्न वार्षिकोत्सव संदर्भी अशोक ममता मंतेरो सालोरेस वाडो अर्गामी स्थिता सुजाता अनिल डिसोसा बाळोक जेसू वाडो विक्रम डिसोजाचे आत्म्याक मी स्थिता एम्मी डिसोजा सान पेद्रो वाडो जॉन एलिझा लाझरस अल्मेडाचे आत्म्याक मी स्थिता एलिझा अल्मेडा सान रीता वाडो लीना वेगसच्या पहिल्या वर्साच्या उगडासाक मी स्थिता शांती वेगस आणि कुटाम सान लुईस दुसरो वाडो फ्रांसिस डिसोजाच्या आत्म्याक मी स्थिता कार्मेन डिसोजा लूट्स वाडो फिलिप फेरावाच्या आत्म्याक मी स्थितात ताचे कुटुंबादारा लूट्स वाडो जॉयस रोड्रिगसाच्या आत्म्याक मी स्थिता मेल्विन मोंतेरो सान सेबॅस्टियन तिसरो वाडो सेव्हरिन वेगसाच्या आत्म्याक मी स्थिता सुजाता अनिल डिसोसा बाळोक जेसू वाडो सेव्हरिन वेगसाच्या आत्म्याक मी स्थिता फ्रांसिस डिसोसा बाळोक जेसू वाडो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आस तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो पास्कांचो 5वो आयतार जेजूस वाट जेजूस जिवीत जेजूच्याच उतरांनी आमी आयकता जेजूच्या वाटेन चलूंक आनी जेजूचें जिवीत जोडूंक आमचे हर एकल्याचे प्रयत्न जावं दी. जीवन म्हजें तुका भेटयलेली एक काणीक जावं दी. काळीज म्हजें तुजी व्हडवी काणी महिमा गावूं दी. जीवन म्हजें तुका भेटयलेली एक काणीक जावं दी. भाव भयणीनो 30 आनी 8 वर्सां आदीं हे देव वाक्य घेवन एक याजक जावन देवान येदोळ पर्यंत म्हाका राखल्याक सांबाळल्याक आनी म्हजे मुखांतर किरकोळ तसो सेवाक पातकी मनीस हांव देवान विंचलें देवान तेल आयलें आनी देवान धाडलें. 30 आनी 8 वर्सांनी जें कितें देवान म्हजे मुखांतर म्हज्या अस्कतकायेंत केलां त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या बराबर तुमी अर्गां दिवंक हांगासर आयल्यात आसता हें अर्गां बलिदान देवाक आमी भेटयता आसतना आमी नांव फावो देखून आमच्या पातकांचे आमी दूख धरन देवा लागचें बोगसाने मागया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोडान उसारून वायट हातून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासून भगेदान सांगवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. इष्टां संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देव बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आम्ही प्रार्थूया सर्वेस्परा तूं आमकां दिसनाय आनी तुजे दिश्ट घालूंक आमकां फावना तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरांनी करण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपांत तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां फावो कर आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक ताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप त्या दिसांनी शिसाचो संको सडीत वेतालो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हेब्रो भास उलयतल्या जुदेवा मदें मनाभेद उठलो दिसपडते सेवेंत आपल्या विधवेची लक्षा करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणोवंक लागले देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हणलें आमी देवाचे उतार प्रगट करचे काम कुशीन लोटोवन खाणा जेवणाची खबर घेवची सामानय देखून भावानो तुमचे मदले लोक मांडतात असले सांगातच पवित्र आत्म्यान आनी जनवायेन भरलेले 7 जण विसोन काडा हे काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतार प्रगट करच्या कामांत करसिता ही आलोचना सगळी जमत एक पसंत जाली तांणी ह्या 7 जाणांक विसोन काडले भवार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनाक आनी सुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निक्लावांक हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबे केले धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले देवाचे उतार आतां विस्तारांत गेले जेरुसलेमांत आसल्या शिसाचो संको वाडत आयलो आनी ह्या जाका मदल्या साबारांनी हो भवार्थ घेतलो देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार
जो सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचेर देवो तुझी दया जो सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचेर देवो तुझी दया सर्वेस पराचे उथार खरेंच खरे सगळी ताची कर्तुवा विश्वासी पोवनाची न्याय नितसो सर्वेस पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळोच परला सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचे देवो तुझी दया सर्वेस पर जाल्यार आपले भयभक्त आसलेल्याचे आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्याचेर जतनेन नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता दुकोळच्या काळार तांचो जीव वाटयता सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचे देवो तुझी दया सो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचे देवो तुझी दया सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो सोमी जेजू जावन आसा तो जिवंत फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काडून उडयलेलो पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलेलो देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानवनची आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय पवित्र पुस्तकच म्हणटा पळया सियोनान हांव दवरता एक मुल्या फातर विंचणार आनी मोलादीक ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजाकी मोलादीक पूण सतमनी नातलेल्यांक तो फातर बांदतेल्यांनी उपकार ना म्हणून काडून उडयल्लो तरी तस्सो जावंक पावलो मुल्या फातर दांटोंचो फातर तो आपटाता तसलो शिळा तो अशे उतराक पाळो दिवन सतमनिनातलेच ह्या फातराक आदलोन पडतात हे देवाचे एक निर्मणे पूण विंचून काडलेली परजा तुमी रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवाचे दायज करून घेतलेलो लोक काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्या तुमी गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार तो
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या आशिसा लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमीय आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलो. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. थॉमास म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशीन वचोंक जायना. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, मोठो नियाळ 3 संगती विशांत. पयले वांजेला विशांत, उपरांत पयल्या वाचपा उपरांत विशांत, आनी तिसरे आयच्या म्हज्या 30 आनी 8 वर्सांच्या याजकी दिविटाक अर्गां दिवच्या विशांत. एकलो नावाडीक शिकोणदार, भाशणकार, हे बागेवन मनीस, तो आर्च बिस्प, ताचें नांव फुलटन जे शीन. जायते कडेन ताका शिकोण दिवंक आपयतले. हांवें सांगलें बारी नावाडीक तो, आनी स्पेशली आत्मीक संगती विशांत ताची भाशणां आयकूंक, ताची शिकोण आयकूंक हरिहरीनी लोक येतलो. ऑस्ट्रियाच्या वियान्ना शारांत रैल आर्तावन तो देंवोन वाट समकता. ताका टावन हॉलाक वचचें आसलें शिकोण दिवच्या खातीर. व्हडल्या लोकांचो जोमो थंय आसूंक जाय आसलो. रैल आर्तावन देंवोन वेताना ताका वाट चुकली. ताका एक भुरगो मेळ्ळो. एकलो भुरगो खेळटलो. त्या भुरग्या लागीं ताणें विचारलें, वय रे बा, टावन हॉलाक वेची वाट तुका कळीत आसा रे पुता? हा, म्हाका गोत्त आसा सर, म्हाका गोत्त आसा. म्हाका तितकें सांगशी रे पुता? सांगता सर, सांगता. पूण म्हजे कडेन एक सवाल आसा. त्या टावन हॉलाक सर तुवें कित्याक वेचें म्हूण सांगशी गी? हांव शिकोण दिवंक वेतां रे. खाल्या विशयान शिकोण सर? सर्गाक वेच्या वाटे विशांत शिकोण दिवंक रे. भुरगो व्हडल्यान हांसा लागलो. काल्याक आसताय रे म्हूण विचारलें फुलटन जेशीन. आनीक व्हडल्यान हांसूंक सुरू केलें. फुलटन जेशीन, काल्याक आसताय रे, वाट सांग रे म्हाका. ताका भुरगो म्हणा लागलो, सर तुका टावन हॉलाकाची वाटच गोत्तो ना, आनी सर्गाक वेची वाट जाली तुका कशी कळची सर? भाव भयणीनो, नेणटो भुरगो पूण जाणटी जाप ताची. आमकां समेस्तांक सर्गाक वेची वाट जेजून शिकयल्या. हांवें थोडं तुमकां सांगिल्लें आसा, बायबलान थोडे आई स्टेटमेंट्स आसात म्हूण सांगू. वो आई न्ही, आई, हांवें म्हणची उतरां. पोरण्या सल्ल्यांत ती आमी आयकता, नव्या सल्ल्यांत ती आमी आयकता. पोरण्या सल्ल्यांत निर्गमन पुस्तकांत देवान आपणाच्या लोकांतय आसो हुस्को दाखोवच्या खातीर 3ऱ्या अध्यायान सांगिल्लें आसा, हांवें म्हज्या परजेची बोब आयकली, हांवें म्हज्या परजेचे कस पळयले, हांव तांकां सोडयतां. मोयजे कडेन ताणें म्हणलीं उतरां, आई स्टेटमेंट्स. हांवें एक संबंद आसा भाव भयणीनो. देवातीन इस्रायल परजेतय मोयजेकी जबाबदारी दिल्ली. आनी नव्या सल्ल्यांत प्रतिदान जेजून म्हणली जायतीं उतरां आसात. फाटल्या आयतार आमी आयकलें, हांवूच बरो गवळी, हांवूच संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचें मीठ. आनी आज म्हणटा हांवूच सत, वाट आनी जिवीत. आनी तो चड
भर्म आसा, बोळ आसा आनीक वैभव आसा ह्या उतरांनी. हांव म्हणची उतरां आमी म्हणटा पळय, हांव गेलां, हांवें पळयलां, हांवें केलां आनी कोणें एकल्यान केल्लो दुसरो विशय. हांवें तो अनुभव, एक्सपिरियन्स म्हणटा आमी. भाव भयणीनो, संवसारांत आमी चलोवन वेतना आमकां वाट चुकता तें खरें. आमी वाटय सारता तें साहस आनी सारक्या वाटेन आमकां वचोंक जाय. पूण जेजून दाखोवनीची वाट सर्गींची वाट आनी सांगाताच ह्या संवसाराची वाट. जायते फावटी संवसार आमी वाट चुकता आसतना आमी सोम्याक उलो मारता. जायते फावटी आमच्या आत्मी जिवितांत झूज जाता आसतना आमची वाट चुकता, आमी सोम्याक उलो मारता. सोमी जावन आसा आमची वाट, तो जावन आसा आमचें जिवीत आनी कोण ताचे मुखांतर वेता. हांवूच जिविताचो उंडो. परत्यान म्हणली उतरां पळया हरयेपटी, हांवूच म्हणटाना जेजू आमकां कन्विक्शन दिता. आनी त्या उतरांतय आमकां सत मानूंक अवकाश आसा, कित्याक तो देवाचोच पूत. जो कोण देवाक बापाक म्हाका पळयला, बापाक ताणें पळयला. आमकां बाप दाखय. फिलिपा का रे बाप दाखय म्हणटाय? हांव बापा जावन आयला, हांव बापाचो पूत. म्हाका पळयल्या बापा पळयलेंच बरें जालें तुवें. आनी बाप दाखोवंक कांय ना. हांव आनी बाप एकच जेजून म्हणली उतरां आसात. भाव भयणीनो, त्या देखून आमी क्रिस्तांव मनशां जेजूच्या वाटेन केदाळे समकोवया. दुसरो विशय म्हळ्यार पयल्या वचपाक सरी जावन पयल्या सुरविल्या पोवी सभेंत एक समासो आसलो. समस्ये मस्त आसले. समस्ये तोळ आमकां आयकता आमी. पयले हे पटी पावलू बळादीक, इश्टान पेद्रू बळादीक आनी आपोल्लो म्हणून एकलो आहलो, बारनाबास म्हणलो एकलो आसलो. हे सगळ्या अजापांक विजमेत हांव कुणां करतले. आनी थोडे हाच्या पक्षेक, थोडे ताच्या पक्षेक, आनी थोडे तांचे मदीं इल्लेशें मानाभेद जावनसो, इल्लें उलोवणें जावचें. हांव पावलूसो, हांव पेद्रूसो, हांव बारनाबाससो, हांव आपोल्लोसो, पाडती करच्यो पाडती. ओके, तांचे अभिमानी. एक समस्यो तो परिहार केला तांणी. आनी एक समस्यो उदेलो. तो कोरो समस्यो थंय ग्रेक भास उलोवचे आसले, दुसरे भास उलोवचे मनीस आहले. आतां हे सगळी क्रिस्तांव जाल्या उपरांत सगळ्यांक ही समासपणां पळयचें न्ही. देखून समस्या हेच्या पयल्या वचपाक कितें सांगलां म्हणून सांगल्यार तांच्या मदीं जायत्यो विधवी आसलीं, दुबळीं आसलीं, अनाथां आसलीं. आनी हे 12 जाण आसात पळय, हे देवाचें उतर परगट करचेत आसात. ह्या अनाथांक, दुबळ्यांक, गतानातल्यांक, विधवींक, दुबळ्यांक कोणी गत नात, कोणी ताचें आयकनात. हो समस्यो आमी देवाचें उतर मात परगट केल्या पुरोय. पोय सभेचें दोडे मिसांव जेजून दोनीय केलां. देखून हे दोनीय जायचे. तशें म्हणटा आसतना तांणी घेतिल्ले मॅट पळया, ते सांगाता मेळ्ळे, ते सांगाता बसले, तांणी सांगाता मागणें केलें. पवित्र आत्म्या कडेन तांणी मागणें केलें. पवित्र आत्म्यान ताका वाट दाखोवन दिली. भाव भयणीनो, कितें म्हूण सांगून पयलें मिसांव जावन आसा देवाचें उतर परगट करचें, तें कोणें करीचें? आमकां 12 जाणांक तें मिसांव दिलां, आमी तें करीचेंच. पूण हेंय सोडचें न्हय. विधवींक, दुबळ्यांक, अनाथांक, गतनातल्यांक, तांकां सगळ्यांक आदार दिचे. तेंय पवित्र सभेचें मिसांव. आनी त्या देखून आमी कितें करया? आमी 7 जाणां दियोकानाक विंशया. तांणी मागणें केलें आनी मागणेच्या बळान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन 7 जाणांक विंसून काडले. तांचीं नांवां तुमी आयकलीं. आनी पवित्र सभेंत 2 वांटे केले तांणी. देवाचें उतर आमी भोगले दवरचें न्ही, तें परगट करूंकूच जाय. हें प्रमुख काम जेजून आमकां दिलें. वसा सगळ्या संवसाराचो वता परगट करा म्हणून हें आमी करता. पवित्र सभेची जबाबदारी, इतर जबाबदारी आसा पळय, आस्ती बदकाची, पयशांची, विधवींची, दुबळ्यांची, ही पुरा तांकां वयसून दिली. हें तुमी करा. अपुर्बायेन काम मुंद आसून वेलें. व्हेरी प्रॅक्टिकल दीस थिंग्स आहा. आमच्या मदें कितले फावटी समस्या येतात. वाड्यान समस्ये, फिरगजीन समस्ये, कुटुंबान समस्ये, आस्ती विशयान समस्ये, पयशे विशयान समस्ये, मेल्ल्यांतय मात समस्ये नात, मेल्या उपरांत जिवंत आसल्यांक समस्ये. सो हे समस्ये कशे परिहार करचे? ह्या 38 वर्सांनी कितल्यो पंचायती हांवें केल्यात. सड्ड कश्टांचें काम जालें म्हळ्यार पंचायती करच्यो. कितल्यो उण्यो पंचायती जाता तितले चड खुशी म्हाका. आनी ह्या फिरगजीन बारीक उण्यो पंचायती जाल्ल्यो. तुमकां शाबासकी जायते. मस्त पंचायती करूंक म्हाका मेळोनात. पूण मेळ्ळ्या वेळार आहा पळय, यब्बा खंयचें म्हणी काम सुलभान करी येत. पंचायतीचें काम न्ही, लास्टाक 4 गाडी पंचायती केल्ल्यान आयकचे. आमकां अन्याय जालो, तांकां फेवर केलें, तांच्या कुशीन उरलो, आमच्या कुशीन. कितल्या
न्याय नितीन सल्ल्यारी आसा पळय एका फाटतीक न्याय जाल्ल्या बरी तांकां बगता आनी त्या देखून तांकां जाय जाल्यार उलयतात. त्या देखून हांवें म्हळें पंचायतीकेनांतलें भारी बरें. सो एका फिरगेजींत हांव वचून 3 म्हयन्यांनी 18 पंचायती केल्ल्यो. म्हाका खाली 40 2-3 वर्सां प्राय मात पुरो जावन गेल्लें म्हाका. आनी हांवें मंत्री बेस्तां सांगलें येवन 3.5 म्हयने जाले, सुमार 15-16 पंचायती जाल्यो. हांव कितें हांगा पंचायती करूंक आयिल्लो ह्या फिरगेजींत आनी तुमी आयकनात म्हूण सांगून. तशें पंचायत्यो करूंक वाटो आसात पळय, पयलीं आमी मागणें करचें पवित्र आत्म्या कडेन. तुमी एंत उदाहरण हांगा खाणगे तुमच्या घरांनी बोरा कडेन झगडें लढाय आनी कितें मानसता बायल्या वेळार कितले फावटी आलतारी मुखार वचून मागणें करतात, पवित्र आत्म्या कडेन मागणें करतात, देवा कडेन मागणें करतात, मती उजवाड मागतात आनी समाधानेन पंचायत्यो करूंक तुमी प्रयत्न करतात. बारी गरजेचें. अशें केल्यार आमच्या मदलो मोग मायपास वाडटा, सडटा. भाव भयणीनो, मनशा जिविता समस्या सदांचे वैयक्तीक कुटुंबा जिणेंत वावरा स्थळार वेव्हारांत हे आदीं आसले, आतांय आसा आनी मुखारय आसतले ते परिहार करचे आमी. आनी ताका जायती सोंसणीकाय जाय, बळेपण जाय, कलतेपण जाय, विशाल मोन जाय, देवाचो आदार जाय. अशें करूंक आमी प्रयत्न करया. एक बरी काणी आसा. काणी कितें म्हळ्यार एक विधवी, तिका 6 जाणां भुरगीं. एक दीस आवय चलोवन वेताना तिका एक तांती मेळ्ळें खंय. तें तांती घरा हाडटना भुरगीं 6 जाणां भुरगीं म्हणा लागीं माय आमलेट कांय नासतना मस्त तेम जालो न्ही, एक आमलेट करया आमी. आवय म्हणा लागली नांबता. आमलेट केल्यार खावन आखेर अळे शेजारची कोंबी रेवणेक बसल्या. त्या कोंबये सांगता हें तांती हांव रेवणेक दवरतां. तें पील काडटा रे. आनी पील काडल्या उपरांत मागीर ती कोंबी जाल्यार तांतयां दवरतली. कोंबो जाल्यार मागीर पळया. तांतयां दवरल्या उपरांत परत्यान आमी घालें करया, रेवणेक दवरया तांतयां. मस्त कोंबयो जातात, कुंकडां जातात. आमी विकया. विकून एक गाय खाण घेया. गाय दूद दिता. तरी आमकां बरी खापी मेळटली न्ही माई. कापी मेळटा तुमकां. पूण दूद विकूंक रे, पयशे करूंक रे, जागो काडूंक रे, घर बांदूंक रे. हाडे गो तुमकां खाजर करूंक पयलीं चेडवां भुरगीं 6 जाणां आहात तुमी, खाजर करूंक पयशे नाका ते खंय जावन. तर समाजस्थितीचे बिरमो थोडेशे समाजस्थितीच्या मतीन ह्या भुरग्यांक घाले आमलेट करचे, खावचे, दूद पिवचे, आसचे सुशेगाद म्हणून. पूण आवय चिंता भुरग्यांच्या फुडारा विशयान 6 जाणां भुरग्यां फुडार दिवचे न्ही. अशें सांगतना बिरमोत त्या विधवीच्या हातांतले तांती टक्क सकला पडलें. तें फुटलें आनी भुरगीं रडोवन बसलीं. आमकां आमलेट ना, गाय ना, दूद ना, जागो ना, काजर ना, मात्ती खबर. तर भाव भयणीनो, पयलीं आमचे समस्या हांगाचे आमी देवा कडेन जशें आमचो विश्वास तुजेर सर्वेस्परा, जसो आमचो विश्वास तुजेर सर्वेस्परा, तशी देवो आमचेर तुजी दया. म्हणया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी देवो आमचेर तुजी दया. देवाची दया गरज ना जाल्यार पुरो फुटता, आमलेट जाता आनी कितें जाता. देवाची दया गरज, देवाचो आसरो आमी सोदी जाय. निमाणे भाव भयणीनो, हांवें म्हळें आज अर्गां बरयता, तुमकां देव बरें करूं जायते व्हडलो संभ्रम तुवें केला. हांवें म्हज्या जिवितांत असले संभ्रम कांय करूं नात. बर्थडे जावं दी, व्हडदिवस दीस जावं दी, हांवें करूंकूच नात. कुटुंबा सांगात जावं दी या फिरगजीन जावं दी. थोड्यान इल्ली आशा दाखयली, म्हाका इल्लीशी आशा जाली, मोन जालें मागीर. कित्याक म्हळ्यार आनी कसोय हांव वेसो. ऑल रायट, 40 वर्सां मेळटात की ना हांगी थोडे पाद्र्या ह्या दिसांनी 40 वर्सांचो जुबल्यो करतात, माणीक जुबल्यो म्हणून. कित्याक 50 वर्सां ह्या जागसां उरता म्हणून तांकां धैर्य ना. अशें आतां मोता एंटू कोणी आयकल्यार हांसूंक थोडी दिसात रे म्हज्या लागीं. सैऱ्या पाद्र्या नांती फादर पाद्र्या सैऱ्या पाद्र्या सांगलें हांसूंक ताका तकली समान आसतली 38 वर्सां जाताना आनी जुबल्यो केला म्हणून सांगून. तो जुबल्यो न्हय हो, एक अर्गां बलिदान कसोय शनवार 5 रोजीर मीस आहा, 6 वरांचेर दवरया. मिसी जालें, जेवणी जालें, एक संतोश एक एकवट. आनीक हांव खंय बिगार जावन तुमच्या सांगाता या तुमी म्हज्या सांगाता हांगासर जेवंक आसचें ना. त्या देखून जायत म्हूण सांगलें हांवें. आनी जायती राटावळ तुमी केल्या, बारी खुशी म्हाका, बारी संतोश म्हाका. तुमकां देव बरें करूं.
पापा फ्रांसीस पापसेप जाल्लो 2013 मार्चाच्या 13 तारखेर. ताचें नांव आदलें जॉर्ज मारियो बर्गेलियो म्हूण सांगून. अर्जंटायनांत तो आर्च बिस्प कार्दिनल जावन आसलो. 2013 मार्च 13 तारखेर तो पापसेप जाल्लो. त्याच वर्सा नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर सांपेद्रूच्या बोल्कावांत पापा फ्रांसीसाचो संदेश आयकूंक हजार लोक आयिल्लो. ताचें ती भारी आकर्शण लोकांक, भारी सादो सगळ्यांक सांगात हाडसो. आनी वाटेर वेताना हजारो लोकां आसल्यार एकल्याक पापान आपल्या वाहनांतावन सकला देवन फुटलून धरलें. ताचें नांव विनिसियो रिवा. इटली गांवचो तो. एका विशिश्ट पिडेन तो वळवळतलो. ही पिडा ताच्या आवय बापयतान हेरिडिटरी अनुवंशीय जावन आयिल्ली. पांयांतावन तकले पर्यंत ताच्या कुडीचेर गुळे उदेतले. तो ते घाई फुटतना रगत पासारतलें, घाण येतलें, लागीं रावंक कोणाकी जायनातलें आनी तो पळोवंक विद्रूप दिसतलो. ताची तकली व्हडली आसली. ताची साकरी करूंक नर्सां समेत नर्गतेलीं. ती भियेतेलीं, ती धांवतेलीं. वास येता, घाण येता म्हूण सांगून. आनी ह्या व्यक्तीक पापान पळयल्लेंच तो ताच्या वाहना सकला देंवोवन ताका ताणें पटलून धरलो, ताका ताणें उमो दिलो. ताचे मुखामोळ ताणें पोशेलें, ताका ताणें पटलून धरलें. आनी तो वळतो म्हणटा, म्हाका एक अनुभव जालो, म्हजें काळीज जोरान उडतेलें. तो म्हज्या जिवितांत एक बेसांव जालो. बेसांव देवाचें, देवाक रूप भेटचें, मनशां सांगता देवाक भेटचें, हे बोवापुरबायचें गडीत म्हज्या जिवितांत घडलें अशें म्हूण सांगून तो म्हणा लागलो. भाव भयणीनो, हर एका याजकाचें जिवीत एक बेसांव. हर एका क्रिस्तांवाचें आमचें जिवीत, आमच्या हर एकल्याचें जिवीत एक बेसांव. इफ माय लायफ इज नॉट ए ब्लेसिंग टू अदर्स, हे बेसांव म्हाका मात न्ही, हे बेसांव हेरांक जायचें. इफ माय लायफ इज नॉट ए ब्लेसिंग टू अदर्स, इट वील नॉट बी ए ब्लेसिंग टू मी ऑल्सो. जर तर म्हजें जिवीत हेरांक बेसांव जायना, म्हाकाय तें बेसांव न्ही. अब्राहम एक व्हड बेसांव जालो. मोइजे एक व्हड बेसांव जालो. मोरीमाय एक व्हड बेसांव जाली. जेजू एक व्हड बेसांव जालो. तनಗಾಗಿ ಉರಿಯುವುದು ದೀಪವಲ್ಲ. एक फूल एक वात कोणा खातीर करगता, कोणा खातीर फुलता म्हणल्यार आमकां हर एकल्या कडेन आसा. आमी क्रिस्तांव मनशां प्रत्येक याजक आपणा खातीर न्ही, हेरां खातीर आमी बेसांव जावंक जाय. आमी बरोवसो जावंक जाय. आमी देवाच्या काकुळतीचे मुखामोळ जावंक जाय. आमी दुखां पुसूंक आसात, हांसोनातल्या कडेन संतोश हाडूंक आसा, तुटलेलीं काळजां एकवटोवंक आसात, एक बरो गवळी जावंक आसा. वर्तें मिसांव एका याजकाचें आनी आमचें हर एकल्याचें. भाव भयणीनो, त्या देखून हें चॅलेंज, हें पंथाण आनी हाका मागण्याची गरज. आनी कोणें मागचें? याजकान आपणा खातीर, आनीक देव पर्जेन याजका खातीर, आनी याजकान तुमच्या खातीर, आनी तुमी याजकान धर्मिकान सगळ्यां खातीर. कन्नडांत एक सांगणी आसा, ಬೆಂಕಿ ಹಚ್ಚುವುದು ಸುಲಭ, ಬೆಳಕು ಹಚ್ಚುವುದು ಕಷ್ಟ. एक किटाळ पोग्ग पेटलें, बारी सुलभ, उजो पेटून दावये सीदा. तो उजो पालवोंक कश्ट, तशेंच दिवो पेटोवंक कश्ट. उजो लावचें सुलभ, देसवाड करचें सुलभ, खिणा भितर जाता. उजवाड जावचें बारीक कश्ट. हेरांच्या जिवितान बरें करचें, क्रिस्ताचें काकुळीचें मुखामोळ जावचें, हें हर एकल्याचें मिसांव आनीक बेसांव. म्हजे खातीर मागा, हांव तुमच्या खातीर मागतां. एकामेका खातीर मागल्या वरवीं आनी एकामेकाच्या भलायके बरीत क्रिस्ती जिविता वरवीं देवाक महिमा जावं, पवित्र सभा वाडूं आनीक सगळ्या संवसाराक संतोश लाभो. आमेन. उबे रावया, आमचो भावार्थ आमी उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा. podvojдар bapto, सदानी प्रतिमिसो, दिसत्या आणि लहान दिसत्या सर्व वस्तू सोरसणार, आणि एका सोम्या जेजू ख्रिस्ता सत्मंता, देवाचो एकलोच पोतो, सर काळातील बापातां जन्माला, देवातां देव उजवाडातां उजवाड, करे देवातां उपसरलो करो देव, तो देवातां जन्माला, ताका रोसोंग ना, बापाच्या सैबासो,
ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव बरेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाता काल ताका क्रुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्याच्या निमेल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुताका लिप्त जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवादी वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक धर्मतावरवीं स्थापलेले सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षणा खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता निमेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वास दवरता आमेन. देवाक आमची प्रार्थना आमी भेटोवया. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी जेजू संवसाराच्या उजवाडाक लागशिल्ल्यान ओळखून क्रिस्ताचो उजवाड पेल्यांक दिवच्याक मिसावून तांकां उर्बेन कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आडलते सोलोंच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी सतानितीच्या मोगाच्या आनी शांतीच्या वातावरणांत उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक प्रेरण दिवच्याक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र स्नाना वेळार आमकां मेळिल्लो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक आनी आमच्या बऱ्या कर्ना मुखार तुज्या नांवांक महिमा दिवंक आमकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिवितांत विविध समस्यांनी रेवड घालून तशेंच मादक द्रव्या आनी हेर सामाजीक वायटाक बळी जावन काळाक अणभव करतल्या सर्वांक प्रत्येक जावन सर भुरग्यांक सुटका लाभय तुजेर तांणी बरवसो दवरून उजवाडा कुशीन मेटा काडूंक कुरपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या मोगाळ विगार बापाक बऱ्या बळायकेन सक्तेन बरोवन तांकां सर वायटा विघ्नांतलें सदांच राखून तांच्या मिसावान तुजो सांगात सदांच तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या मोगाळ विगार बापाची वैयक्तीक तेसांव आयकून घे तांच्या विस्वासी आनी निस्वार्थी सेवेक प्रतिफळ जावन तांकां सर आशिर्वाद आनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्वा देवा आयचो संभ्रम हांगासर आसा करूंक सहायक विगार उपाध्यक्ष कार्यदर्शी गुरकार कोळी मंडळी सांदे आरती समी सांदे धार्मिकां सगळां सांगता मेळून जायतो त्याग सॅक्रिफायस केल्लो आसा. जायत्या जाणांनी दान दिल्लें आसा बरें मोन दाखयलें आसा सेवा केल्ली आसा. फाटल्या 100 वर्सांनी ह्या म्हज्या फिरगस कुटुंबां सांगता हांवें करशिल्ले दीस आनी कितें म्हज्या अस्कतपणांत हांवें केल्लीं पातकां आनी कितें तुज्या बेसावान जाल्लें बरेंपण तें सगळें तुका ओपून दिवन ही फिरगज 108 वर्सांची आनी की बळादीक जावन दी वाडत वचोन दी सडत वचोन दी एका काळजाची एका मनाची जावन दी. जायते समस्या थंय हांगा आसतात ह्या समस्यांतून तूं परिहार तुमचो वाट सत आनी जिवीत तुज्या वाटेन चलोवंक तुज्या सतान जियोवंक आनी तुवें आमकां दिल्ल्या जिविता कुशीन एक दीस सोमको आनी आमच्या फुडें गेली सगळीं तुज्या ससनाच्या जिवितार वांटेली जावंक तुजो फावो कर. आमकां समेस्तांक कुडयेंत म्हणजे भलायकी दी. आयची सकनच्या मोगान त्यागान साक्रिफिसान एका काळजान एका मनान हांगासर जमलेली आमी सगळीं आनी जर तर कोणी मनस्ताप दवरून ह्या संभ्रमाक हजर जावन आनी तांचेरय जो आशिर्वाद घाल तांचे मती उजवाड दी. ती आमी सगळीं हस्कत म्हणलें मतीन दवरून कायलें सोरणे जालां जाल्यार देवा आमी तुका तें भेटोवन दिवन तुज्या कुशे प्रमाणे जियोंक आनी एकामेकाचो संतोश वाडोवंक आमकां तुज्या बेसावांनी बर एक मागणें करता हांव क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात. आमेन. वेदी समोर आयल्या बाबा कानिको हाडून कुंडो आनी वायन भेटयता वास्तू कामुगार सर्व सामचे भक्ती कोणी तुका अर्पिता तुज्या मोगान पेले सेवेची भाशिता स्वीकार कर बाबा काणिके आमची मोगान
भयणीन आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र विचारावाक सर्वस्पोर मानून घे. सस्नाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटोवन ताच्या याज्ञीकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुज्या विंचलेल्या येवचे याज्ञीक परजेच्या हातांतली हे जेजूच्या मरण आनी जिवनपणाचें बलिदान कणवळ्यान मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मायमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सा ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिलो तेन्ना आपूण करो याजक करी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मोकार. दळबारांचो सर्वेस्पोर सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र सगळी अपवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पोवची. तेच परींच्या वाण जाता आसतना आपल्या पवित्रतांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारवतेले. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गुट परगटुया. तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुरण जीवन पड
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कुडां रगसेवतली आमा सुमेस्ता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्या समेस्तांक तुजे पडचळीत मुखामळो पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाते, भगवंतो जुजे तिचो पती, भगवंतो दमदत्त आनी सर्व काळे तुका मानवाल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवे. त्यास जेजू वरवी, त्यास जेजू सांगात, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुरवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेन शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्य जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक रासवडगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्यान जेजू क्रिस्ता हांव तुज्या धर्मतामणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाची तोंडां पळोवया, हांसो दिवया, शांती पटोवया. देवाचे शेळिये संवसाराचे बापा हाडलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळिये
जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, तो जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. ताका सेवन ताच्या वाटेन चलची, ताच्या सतान जियोवची आनी ताचें जिवीत आपणावची आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu ye, my son.
जेजू ये काळजा तू ये जेजू ये अज्ञान तू ये पुण्या रूपाचे उद्धार स्वागत तुका करता शिवान माझे उपकार तुझो पावडो भरला मोडा आनंदा दिता तुका सोनिया सगळ्या मोच्या काळजा दिता तुका सोनिया सगळ्या मोच्या काळजा शिवान माझे उपकार तुझो पावडो भरला मोडा आनंदा दिता तुका सोनिया सगळ्या मोच्या काळजा आम्ही प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, आम्ही तुझेशी फावोंक जेजू एकलोच आमची वाट कोठेपणाच्या काळोखांत आम्ही सलना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सत आनी ह्या संवसारांत तावन एकलोच तूं आमचें खरें जिवीत. तर खंयच्याय बोळाक वा बुलोवण्याक लागून ही आमची एकच वाट आमी सोडूंक केदींच निर्मू नाका. घुसपड गोंदळ मनांत ओंपलेल्या शिकोवण्या मदें तर हे आमचें एकच कळपा सारकें थीर सत घट धरूंक आमकां कृपा दी आनी आमचें सगळ्या वरन आमलीक दिर्वें राखून जिवंत जेजूक आमचे भितर सांबाळूंक आतांनी ससनाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. ती थोडा आशिर्वाद तुमच्या तकल्यो बागोवन धरा. सर पदवेदार देव तुमकां सर वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या करण्यांनी बरो. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयतीं करो. कितें बरें आनी सारकें तें समजोन आमच्या बापाच्या कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखा पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सदांच आसो. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. देखून बसा भाव भयणीनो, आयतारचे मीस गरजेच्यो तिळसोण्यो. बेंजारकर येता उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचो संचालक डॉल्बी डिसोजा पाद्र्यामान आलता भुरग्यांनी सगळ्यांनी थंय येवचें निमाणें करता जाता आसतना बेंजार करता नादेकर हांगा वेदी रिती करा आनी मुख्य कार्यक्रमाक वेदी तयार करा. देव बरें कर. चे दीस पात्रोन हरियाका कुटुंबाचो पात्रोन आनी बऱ्या मरणाचो पात्रोन न्हिदल्लो सांजुजे पापा फ्रांसावारी मोगाचो जावन आसलो आनी ताच्या इमाजे पंथाक तो कागदां बरोवन ताची समस्या पुरा बरोवन घालतलो आनी ताका परिहार मेळटलो म्हूण ताणें सांगिल्लें आसा. ही इमाज सगळ्या दीस नावार्थीक जाल्या. म्हज्या रुमांत 3 इमाज्यो आसात
म्हाका मस्त सामास एवढं सांगलें पळय कितले सामास येतात म्हूण सांगून ना त्या वेळेचे हांवें जुजे कडेन मागचे चिटी बरोवन दवरून ना तेदोळ पर्यंत पूण ताचेर मागचे न्हीद नासल्यार ताची इमाज परत्या परते उमो काडून हांवें न्हिदचे वो सांज जुजे न्हिदलो सकाळांकी जागोवन दी आनीक आदार दिवन मागया प्रार्थुया देवा तुज्या तुंच कुरपेच्या आनी पवित्रपणाची उगम आमचे समोर आसच्या भाग्यवंत जुजेच्या रुपण्याचे तुजो आशिर्वाद घाल भाग्यवंत जुजे तुज्या कुरपेन वाडोवन पवित्रत्मेच्या सक्तीन तुज्या पुता जेजूसो आनी सर्गींच्या राजोसो साक्षी जालो ताच्या रुपण्याक मान करन आमी ताच्या पावलांनी चलोवंक आनी भाग्यवंतपण वाडोवंक आमकां आदार दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात सोमेस्तांक बरी सांज मागता संतोष संभ्रम खंडीत जावन एक विगर फिरगस कुटुंबाचो वडील आत्मीक बापय आज ताच्या याजकी दिक्षेचो 38 वर्सांचो संभ्रम येदोळूच आमी मिसाचें संभ्रमीक बलिदान भेटोवन ह्या आमच्या मोगाच्या याजका पासून ताच्या फाटल्या 38 वर्सांच्या याजकी जिविता पासून देवाक अर्गां पटयली आनी 38 वर्सांनी हजारां लोकांनी सोम्याचे स्पर्श करून गेला
ह्या देखून आज देवाक आमी अर्घां दिली. तांचे याजकी जिविताद्वारे सबारांक देवाचे आशीर्वाद मेळ्ळा. तांच्या याजकी जिवीत देवाच्या आशीर्वादान आणि ताच्या संगातपणान भरिल्ले जावं दी म्हणी आमी मागला. वय मोगाचेनो आमचो मोगाळ याजक भोव मनादीक सिप्रियन पिंटो बापाक उल्हासूंक आनी परबी पाटूंक आमी हांगासर जमल्या. तांणी मनाच्या सैर्या सोवे ही वेदी येदोळो सुरूंग रायल्ली आसता आमच्या ताळ्याच्या आवाजान तांकां परत एक पोटी मोगाचो स्वागत मागया. सैर्यांक स्वागत करचें आनी तांकां सत्कार पाठोवचो आमची संस्कृती जावन आसा. आम्हा सर्वांक मोगान आनी हास्त्या तोंडान स्वागत करूंक आपल्या स्वागताच्या उतरां सोवे आमचे मुखार गवळीक मंडळीचो उपाध्यक्ष मानेस्त अरुण डिसोजा. सर्वांक देव बरी सांज मागता मोगाचेनो. ह्या वेदी कार्याचे अध्यक्षस्थान सोबोवचे आमच्या फिगजेच्या प्रगतीक दीस रात पुरासन म्हणले की नासतना वावर करून सर्व योजना निर्दिष्ट वेळा पंथाक पावयल्या आसाद म्हणे तांणी साथ घेवन दाखयला. सर्वांची काळजां मनान जिखून सर्व फिरगजकारांच्या होगलीक पात जावन आसचे. आमचे फिगजेचे लोकां मोगाळ विकार बाब आयच्या दिसा तांच्या याजकपणाचो 38वो वार्षिकोत्सव आचरण संदर्भी तांकां पयल्यान पयलें आमच्या फिगज कुटुंबा तर्फेन हार्दिक उल्हास अभिनंदन पडटा. एक जोरान ताळयांचो आवाज दिवचो आनी विकार बापांक घाणामणाचो हार्दिक स्वागत सुस्वागत हार्टी वेलकम फादर. वेदीचेर आसात आमचे मदगात आयच्या ह्या सगळे कार्याचे रुवारी म्हणयत कीर्तनची मोठवी तरी तांची आमच्या साहेब बापाची आज कारभार वर्ती आसात. आज येदे व्हड कार्य जायचे तर ताची मिनत वर्ती हांगासर आसात आमचे मदगात फादर मेलविन साहेब बाब तुमकां मोगाचो गणमनाचो स्वागत मागता फादर. वेदीचेर आसात आमच्या कोवेंताच्यो धर्म भयण्यो सिस्टर ज्योतिका बेतल कोवेंत, सिस्टर आल्फोन्सो, सिस्टर हेझिल्डा हांकां तुमकां गणमनाचो हार्दिक स्वागत सुस्वागत मागता. वेदीचेर आसात फिगज गवळी मंडळाची कार्यदर्शी ज्योती डिसोजा, आयोगाचो संयोजक मनेस डॉल्पी डिसोजा तुमकांय गणमनाचो हार्दिक स्वागत सुस्वागत मागता. आनी हांगासर वेदीचे मुखार आसात याजक बापाच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या सैरदेऱ्यांक तशेंच वाराडो गवळीक परिशद हाचो कार्यदर्शी मानेस्त रोशन डिसोजा मणिपू, तशेंच ऑल इंडिया क्रिश्चियन युनियन हाचो राज्याध्यक्ष मानेस्त आल्विन पानीर, सांगतास वाराडो कथोलिक सभेचो अध्यक्ष रजत मणिपू, तशेंच आमच्या DSCचे कथोलिक सभेचे हुद्देदार हांगासर आसात. तुमकां समेस्तांक गणमनाचो हार्दिक स्वागत सुस्वागत मागता. तशेंच मोगाचेनो आज तुमी ना तर हे कार्य सोबना आमच्या म्हणजे मोगाच्या फिगजकारांक सर्व गवळी परिशदेच्या सांद्यांक आर्थीक समिती सांद्यांक वाड्याच्या गुरकारणींक समेस्तांक हांव एका सुतान काळजामणाचो हार्दिक स्वागत सुस्वागत मागता. परत तुमकां समेस्तांक स्वागत मागून म्हजी स्वागत उतरां करता. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं मनेस्त अरुण तुकाय आम्हा सर्वांच्या नवी मोगाचो स्वागत. मोगाचेनो आज आमी ह्या उक्त्या मैदानार येद्या व्हडा संख्यान जमो जाल्या एका फंक्शनाक लागून न्हय, भगार एका बोगनाक लागून, एका बांदाक लागून
आनी एक केदीस माजोंक ना तसल्या उगडासाक लागून. आपल्या ह्या जगपुणाच्या 38 वर्सांनी फाटलीं 6 वर्सां आमच्या पिरगजेंत आमच्या बरेपणाक लागून आमचे खातीर करसिल्लीं जावन आसात. अशें आसता आमकां हर एकल्याक ताच्या मोगाचो सेवेचो आनी मागण्याचो अनुभव खंडीत जावन जाला. पूण सर्वांक हो अनुभव वांटून घेवंक अवकाश करून दिवंक जावचें ना. त्या देखून आमचे प्रतिनिधी जावन तेगांक आमी वेंचून काडलां. आपलीं बोगनां तीं उसारतलीं. तीं जावन आसात मानेस्तीन जानेट जुलियट डिसोजा, मानेस्त प्रशांत डिसोजा आनी सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा. तर आतां हांव उलो दितां पयल्यान पयलें मानेस्तीन जानेट जुलियट डिसोजान आपली बोगनां उसारच्याक. देवाचे राज आनी ताचे नीत पयलें सोदा तवळ हेर वस्ती तो तुमकां दितलो. जेजूच्या शिकवण्यांतलीं भोव महत्वपूर्ण उतरां हीं. आज आमी ह्या फिरगजीचे सर क्रतात भवार्थी भोव कुशेन आनी अभिमानान भरिल्ल्या काळजान एका असल्या याजकाक मान करूं जमल्या. तो केवल श्रेश्ठ मात्र न्ही, बगार अद्भुत. आमच्या फिरगजीन सेवा दिल्लो एक लोकां मोगाळ उत्तीम याजक म्हूण आमी खंडीत जावन सांगूंक फावो. संवसारांत सुमार 3 वर्गाचे मनीस आसात. सादारण जिणी जियोवचे, साधन करून यशस्वी जडचे, उंचायेक पावचे. पयल्या वर्गाचे आपली सादारण जिणी सुशेग जियोवन लक्षांतर मुयो मरून गेल्ल्या बरी वेचे. दुसऱ्या वर्गाचे एक मेट मुखार वचून हांवें कसलेंपणी सदन करीत जाय म्हूण पेसाडचे आनी तिसऱ्या वर्गाचे जावन आसात कळमीत नासतना झुजचे झुजारी. निरंतर स्वप्नांचे स्वप्नली आनी स्वप्नां जारयेक हाड कुटुंबाक, समाजेक आनी संवसाराक बरें करून श्रेश्ठकायेच्या पावंडा पावोवचे तसले. असलो उंचायेच्या चित्माचो, गनादीक ताळ्याचो, चतुर उतराचो, हजारो स्वप्नाचो स्वप्नेली फादर सिफ्रियन पिंटो आयलो आमच्या पेरमानुराक. सान सेबेस्टियन पिरगजी गवळी जावन 6 वर्सां आदीं घेवन तांच्या सांगाता एक विस्नार बृहत येवजण ह्या वाडोवन येवच्या पेरमानुरच्या देवपर्जेक. तुमी स्वप्नां साहाकार हाडिल्ले याजक कितलेशा वर्सां तावन जण एकलो उलयतलो, पूण तुमी तें स्वप्नांता धैर्य आनी निचेवान करून दाखयलें. आज आमच्या मुखार आसचे दोन सभासाल फकत बांदपा न्ही, ती तुमच्या दृश्टिकोनाची स्मारकां. तुमी उबारिल्ले कमर्शियल कॉम्प्लेक्स फकत एक साधन न्ही, बगार फिरगजेक एक शाश्वत उत्पत्ती. कितेंच रीण नासतना तुमी केल्लें हें काम अद्भुत. असलें साधन करूं कोणाच्या वरवीं साधना, पूण तुमी तें उत्तम रितीन करून दाखयलें. पूण ह्या बांदपा प्रास चड तुमी लोकांक सांगाता हाडलें, बावडतान मजबूत केलें. मनशाची काळजां जिखचें तितलें सलीस ना, पूण बापानो तुमी तें साहत रितीन केलें. तुमी केवल दफ्तरांत बसचे याजक न्ही, बगार हर एका कार्यांत, हर एका जमतेन हजर जावन पिडेस्तांची भेट करून तांकां बुजोवन तांचे पसंत मागणें करून तुमकां पळोवन पिडेस्तां धैर्य आनी समाधान लाभतलें. दुबळ्या आनी गरजेवंतां खातीर तुमचो मोग जेजू क्रिस्ताच्या काळजा सारको आसा. गरिबांक घरां बांदून दिलीं, गरजेवंत भुरग्यांक शिकाप दिलें. असली सेवा खंडीत जावन विशेश आनी आमकां प्रेरणीच जायी. मोगाळ बापानो, तुमचें व्यक्तित्व, तुमची शिस्त, तुमचो नितळ वावर, वेळाची
वेळेचे पालन शांतीपूर्ण वर्तन आणि तुमचो सीधा स्वभाव एक आदर्श सर्वांक प्रभावित करता. तुमच्या मुखेलपणान व्हड कश्टांची कामां सयत सलीस जावन समतात. न्ही जावन सांगचें तर बापानो, तुमचे तसले यजक आनी मुखार आमकां खंडीत जावन मेळचे नात. तुमची 7 वर्सांची सतत आनी प्रभावशाली सेवा एक अप्रूप साधन. आमी पिरगसगरांनी तुमच्या कामाचो फळ फळयला आनी अनुभव केला. आमी पूर्ण बावर्तान सांगता, तुमचो ह्या पिरगजीचो काळ आमकां एक भांगाराचो काळ. मोगाळ बापानो, तुमी हांगातावन दुसऱ्या पिरगजीक वेतात आसतले, पूण तुमी केल्लो वावर सदांच काल उरतलो. तुमचें नांव केवळ दाखल्यांनी न्ही, बगार आमच्या काळजांनी सदांच काल आसतलें. आमच्या विगर बाबांच्या विशयान 2 म्हजे वैयक्तीक विशय हांवें सांगची जाल्यार तांचे गूण हांवें 2 म्हज्या जिवितांत हांवें केलात. एक, राग कसो आयल्यार कसो आमी नियंत्रण करचो, आनी दुसऱ्यांनी आमचे विशयान उलयतना कशें आमी मागणें करन तांकां बगसूंचें म्हूण. म्हाका निजाकी मुस्तू राग येतलो, पूण आमचे बाप हांगा आयिल्ल्या उपरांत तांणी म्हाका एकच सांगिल्लें, एक आमी कालेंगी सांगतना, जेनेटा राग आमकां येता वयत जाल्यार आमी सोंसणीकायेन मागणें केल्यार खंडीत जावन देव आमचो सोडचो ना म्हूण. खंडीत जावन तांचे ते 2 गूण हांवें म्हज्या लायफांत कण गेल्यात. खंडीत जावन तुमकां हांव आभारी जावन आसा. मागता आमी सर बरें तुमच्या मुखल्या याजकी जिवितांत जावन दी तुमची स्वप्नां धाडिल्ल्या तुमच्या फिरगजीन. ही उतरां उलो म्हाका अवकाश करून दिल्या. सर्वांक देव बरें करूं. पोरण्या सोल्ल्यांत दावीद रायाचो काळ भांगराळो काळ म्हणटात. चारित्र्यांत अकबराचो काळ भांगराळो काळ म्हणटात. आमच्या पेरमनूर फिरगचींत आमच्या याजक बापाचो काळ भांगराळो काळ म्हूण जानेटबायन उद्गारून तांची गुणगानां गायल्यांत तुमकां आमी आभारी जावन आसा. आतां वेळ मानेस्त प्रशांत डिसोजा तुमचो. देवाचे रास आनी ताची न्हीद पयले सदां तवळ एर वस्ती तुमकां दितलो. ओ म्हजो लोक, ही देवाची परजा म्हूण स्विकार कर. 100 वर्सांनी मोगा मायपा सान जियोन आमच्या सान सेबेस्तांव फिरगजेक शोर सत्यांनी अभिवृद्धेक पावयल्लो शांतीवत एजाक आमचो मोगाळ विगार मनादेक सिप्रियान बिंटो बाप निजायकी दिमट्योनी वयलो दवरलो दिवो. आपले एजाकी मनियरपण भोव वर्त्या सेवे स्पिरितान परजोळून क्रिस्ताच्या पावलांनी सोमकोन आमकां त्याच मेटांनी सोमकोंक प्रेरण दिल्ले महापेराक क्रिस्त सेवाक. पेरमनूरच्या परिसरान क्रिस्ताचो उजवाड आपले जिणे मुखांत तांणी फंकयला. त्या देखून पेरमनूरची देव प्रजा खंडीत जावन आज सर्गींच्या बापाक महिमा दिता. देवाक जावं अर्गां. आज याजकी दिक्षा मेळून 30 आनी 8 वर्सां संपयत आसतना एक याजकाचो प्रमुख आनी पयलो वावर जावन आसा गवळीक. फिरगजीचो आत्मीक वडील जावन आसच्या आपल्या ताबेन दिल्ल्या देवपर्जेक बावर्तान घट करची आनी तांकां सर्गींच्या राजाची वारेसदार करची जबाबदारी फिरगज एजाकाक आसा. आनी ते मनियरपण आमच्या विगार बापांनी समर्पण रितीन केलां म्हूण सांगूंक वर्ती दादोसकाय भोगता. कसली राटवळ आसल्यारी एका संघ संस्थांच्या जम्मतेक हजर जावन कसलोय संभ्रमाक हजर जावचें, मोरणाच्या घरा भेट करून जम्मतेक हजर जावचें,
मरणाच्या घरा भेट केल्ल्या वेळार तांकां बुजोवन दिवची, वाड्याच्या जमतेक हजर जावचें, कार्यक्रमां मांडूंक हाडूंक प्रेरण आनी मार्गदर्शन दिवचें, तालंतां उर्जीत करून विविध अवकाश पिडेस्तांची भेट पांयतवंतांक पिडेस्तांक कुमसार कुमगार, गरजेवंतांक कुमोक, भुरग्यांक युवजनांक प्रायवंत सदांच प्रेरण, आत्मीक संगतीक चड गमान मीस दोतोर कुमसारां रेतीरां शिबिरां अशें विविध कार्यक्रमां मुखांतर ल्हाना व्हडांक भवार्थाच्या संगतीन जिवाळ उरच्याक प्रेरण. एकच उतरान सांगचें तर फ्रिगर्स एक कुटुंब जावन बांदून हाडूंक एका मनाची आनी एका काळजाची जावन वावरूंक सदांच आमचो विगार बापांनी वर्ती मिनात काडल्या. हे आमी 100 वर्सांनी जाल्ल्या विविध संभ्रमे वेळार खऱ्यान देखलां आनी बगलां न्हय गी. सदें सरळ व्यक्तित्व, अस्तें मुखामोळ, मोगाळ उलोवणें, सर्वांक एकवटांची विशेश सकत, फुलां सारकें काळीज, सर्वांक वळखोवचें हे आमचे विगार बापांचे विशिश्ट गुण. ते खंयसर पावल्यात थंयसर रुपूस बदललां तें आमकां कळीत आसा. तांच्या हातांत सुक्या करड्याकी जीव लाभता. आमच्या पेरमनूर फिगर्सीची अशीच घडलां म्हळ्यार अतिशय जावचें ना. प्रगतीच्या मेटांनी सोमकोवच्या आमच्या फिगर्सीक एक सुसज्जीत सभास्थलाची खंडीत जावन आमकां गरज आशिल्ली. ह्या ऐन वेळार घडये मानादी बाप सिप्रियान आमकां विगार जावन आयिल्ले आनी ते येवजून हातीन घेतले. सभार कश्ट आडकळी आयल्यार लोकांच्या सहकारान सोबीत मजबूत सभास्थल उबें जालें. आज न्हयच आमकां फ्रिगर्सकारांक वा कातोलिकांक मात्र बगार सर धर्माच्या लोकांक हें सभास्थल मोगाचें जालां. त्या भायर नवेंच इंटरलॉक घालून विस्तार उक्त्या मैदानाक कसलेय कार्यक्रमाक फायद्याचें करून दिलें. आमचो विगार फकत आमकां मात मोगाचो न्हय, बगार सर धर्माच्या लोकांक तांकां मानता. तांचे धार्मीक संवर्धकुटांनी भाग घेवन सर्व आनी शांती समाधानांनी भाऊ बांदतपणान जिये जाय म्हणलो संदेश ह्या मुखान ते दितात. हेर धर्माचे मुखेली तांकां विविध कार्यक्रमांनी आपोवणे दिवन तांकां सन्मानीय करतात. आमच्या फ्रिगर्सीच्या 100 लोकांचे तशें हेरांचे तांकां बरी वळख आसा. तशेंच कुंभ केल्ल्या सर लोकांचो उगडास दवरून तांकां उक्त्यान गौरव दिवन तांचे उपकार बावडूंक ते केदाळी विसरनात. फाटल्या 100 वर्सांनी फादर तुमी हांगा केल्लीं विजमेतां सबार. आमच्या लितुर्जींची कार्यांनी आजारपण सोडलां. संभ्रम दोडतो जाला. लोकांचें आजारपण वर्सां वेतां वेतां सोडलां. संगता येवंक प्रेरण लाभलां. वाड्यांत एकवट सडला. फ्रिगर्स आनी कुटुंब जावन रुपी जालां. तुमी काडिल्ल्या कळमीत नातल्या वावरा वरवीं आमच्या इगर्जीक तशेंच सगळ्या वाठाराक भोव सुबीत रूप आयलें. हो आमचो पाद्रा म्हणलो अभिमान आसा आज आमकां सगळ्यांक. तुमी सर्व दिल्ली निस्वार्थी सेवा विशेष आनी विशिश्ट. ह्या पवित्र जाग्यार तुमी जिरयलो घाम, चलली वाट, काडली मिनत, केल्लें मागणें, भेटयल्लो सॅक्रिफायस आमच्या काळजा मनांनी तीर उरतलो. असलो विगर आमच्या फिगर्सेक येदोळ येवना आनी मुखार असलो विगर आमकां येवंक साध्य ना. असलो विगर आमकां फावो केल्लो देवाक आमी अर्गां दिवया. तुमच्या ह्या जागी सेवाच्या मुखल्या पैणान देवाचो आदार तांकां सदांच लाभोवं दी आनी बरे भलायकेचें, समाधानाचें आनी संतोशाचें जिवीत देव तुमकां फावो करून दी. तुमचो उजवाड सगळ्यांनी परजोवन दी आनी सर्गीच्या बापाक महिमा लाभोवं दी. हें आमचें मागणें. देव बरें करूं.
जशे जेजून वांजेलांत दिवो पेटोवन दिवटोणार देवो दवरूंक उलो दिलो की आनी हो उलो पाळिल्लो आमचो मोगाळ याजक बाप आपल्या गवळीक वावरांत आनी आपल्या सेवेद्वारी रुजवत करून दाखयला म्हूण प्रशांत आमच्या भावान व्यक्त केल्ल्याक तुका देव बरें करूं. ही एक संतोशाची आनी अभिमानाची घडी. ती जावन आसा सुविनियर मकलेकरची. ह्या सुविनियरांत फकत पेपारां न्हय, भगार संतोशाची घडितां. फाटल्या 100 वर्सांनी आमच्या पिरगेची आत्मीक वाडावळ, अभिवृद्धी आनी आमच्या याजक बापा भोवमानाधीक सिप्रियन पिंटो हांचे मारिफत आमच्या पिरगेची सार्वत्रिक अभिवृद्धीचें पोयीन आटापता. तर हांव उलो दितां आमच्या मोगाळ विगार बापा लागीं आनी वेदीर आसलेल्या सर्वां लागीं ही सुविनियर मेकलेकरच्याक. तुमच्या ताळयांच्या आवाजान परत एक पोटी तुमच्या ताळयांचो आवाज. देव बरें करूं विगार बापानो आनी सर सैर्यानो. धर्मिका तरबेन विंचून काडिल्ली जावन आसा आमची मोगाळ भयण सिस्टर सिसिलिया. तिजी बोगनां आतां आमचे मुखार. देव बरी सांज दिवं तुमकां समजतांक. आयच्या संभ्रमाचे केंद्र व्यक्ती भोवमानाधीक सिप्रियन पिंटो बापानो, सहायक विगार बाप मेल्विन आनी वेदी मुखार सबच्या सर म्हज्या मोगाच्यानो. आज आमी वर्त्या अभिमानान आनी संतोशान हांगा जमल्या. येदोळूच दोगां हाच्या पात्र भविश्यांत उलयली आनी आमी निर्मेकली केलो आनी थोडे विशय आमकां समजसांक गोत आसलेत विशय पूण थोडे कळीत नातिल्ले कोण ना ते हांव सांगतां. मोगाळ विगार बापांच्या वडदिसो 38वा आज संभ्रम. ह्या बागी सुवाळ्यार तुमचे सर्वांचे नांवी आमचो विगार भोवमानाधीक सिप्रियन पिंटो बापा उल्हासिता आनी देवाची वेंचणार आशिर्वादां मागता. उल्हास आनी अभिनंदन तुमकां मोगाळ विगार बापानो. ह्या जागी बेस देवाचें एक वर्तें देणें. उदार काळजान देवाची आनी ताच्या लोकांची सेवा करच्याक हे एक दैवीक आपोवणें. ह्या संवसारांत देवाच्या मोगाचें, काकुळतीचें आनी भरवशेचे खातीर जावं हे ह्या जागी आपोवणें तुमकां फावो केल्ल्या त्या धन्य देवाक आमी परत अर्गां दिता. देव बरें करूं. मोगाळ फादर, तुमी देवाक आपले हांव तयार आसा म्हूण दिल्ली जाप आमी देवाचेर पातयेणी दवरल्या तवळ तो आमकां वाट व्हरता आनी संपूर्णकायेक पावयता म्हूण आमकां उडासाक हाडटा. तुमचें बरवशेचें, त्यागाचें, समर्पणाचें पयण विशेश तरान मलगडे आनी पिडेस्तां थंय तुमचो हुस्को भुरग्यां आनी युवजणांक दिवचो पाठिंबो, मुखेल्यांक तुमी दिवचो प्रोत्साह आनी ल्हाना व्हडांक तुमी दिवची प्रशंसा हें सगळें आमकां समजसांक प्रेरण जावन आसा.
या फिरगजीच्या आणि फिरगज लोकांच्या गरजा स्पंदन कर फिरगज अभिवृद्धी खातीर तुमी पंथाक पावयल्ली बृहत योजना प्रशंसनीय येदोळस आमी हाच्या विशयी आयकलें ह्या खातीर तुमचो आमी आभार मानता फिरगज विगार जावन तुमी एक बऱ्या गवळ्या बरी तुमच्या शेळयांची जतन केल्या तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन तांच्या सांगाता तुमी सम केल्यात काळोख आसले थंय उजवाड निरासपण आसले थंय बरवसो वेगळासार आसले थंय मोग हाडूंक तुमी मिनत घेतल्या तुमी दिल्ल्या सेवा दिल्ल्या सर फिरगजांनी असाध्य म्हूण चिंतलें सगळें साध्य जायशें केलां जाग्याचे तक्रार आसले तुमी निवारल्यात लोकांच्या सहकारान तुमी हिरगान गुरपूर कैकंबा आनी वामंजुरांत इगर्जो आनी सभासलां बांदून लोकांन भक्तीन मीस पेटोवंक आनी घनतेन संभ्रम आचरण करूंक अवकाश करून दिल्लो हांवें पळयलां आमच्या ह्या फिरगजेन तुमी केल्लो सर वावर आमच्या दोळ्या मुखार आसा तुमची भलायकी आनी विरामाची पर्वा करिनासतना फिरगजेच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर तुमी निरंतर वावुरल्यात तुमचें हाजीरपण आनी याजकी मणियारपणा मुखार सबाराची काळजां तुमी आपडल्यान आनी तांकां देवाच्या लागीं हाडलां आयच्या ह्या बागी सुवाळ्यार तुमच्या भवर्ती जिणयेची पयलीं शिक्षकां जावन आसच्या तुमच्या वडिलांचो कुटुंबादाराचो तशेंच ह्या तुमच्या पैणार सांगात दिल्ल्या तुमच्या तरबेतदारांचो इश्टांचो आनी हितैशींचो आमी मोगान उडास काडटा मोगाळ विगार बापानो 38 वर्सांची तुमची याजाकी जिणी जशी सर्वांक एक देखी बरी जाली तशेंच तुमच्या मुखल्या पैणार तुमी मागण्याच्या बळान देवाच्या उतराच्या प्रेरणान आनी उदारपणान तुमचें मिसांव फळादीक जावं तुमचें काळी संतोष बरीत आसूं आनी तुमचो स्पिरीट सदांच तुमकां दिल्ल्या मिसावान विश्वासी राव म्हण आमी समेस्त आशेता तुमच्या जिवनांत येवची सर पंताव आनी फुड करूंक धैर्य सेवा करूंक कालतें काळीस आनी तुमच्या जतनेकाल आशिल्ल्यांक सारक्या दिशेन वाटतकूंक जाणवाय मेळूं म्हण आमी समेस्त तुमचे खातीर मागता मोगाळ फादर सिप्रियन पिंटो परत एक पावटी हांगा जमलेल्या सर्वां तर्फेन तुमकां उल्हासिता तुमच्या ताळयांचो आवाज आनी तुमकां हांव बरें मागता तुमकां विसलेलो मागलेलो आनी धाडलेलो तो देव सदां तुमकां राखूं आनी सांबाळूं आपल्या विस्नार आशिर्वादांनी तुमकां भरूं आनी तुमकां ह्या संवसारान ताच्या मोगाचें परजळीत हातेर करूं म्हणून आमी समेस्त आशेता आनी धन्य देवा लागीं मागता हो अवकाश म्हाका दिल्ल्या खातीर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं क्रिस्ताचो याजक जावन क्रिस्ताच्या मेटांनी चलिल्ली सारकी वाट कशी म्हणून आमच्या विगारान दाखोवन दिल्ले सत आतां आमच्या भयणी सिसिलिया मेंडोन्सान व्यक्त केलें आसता हें सत आमच्या विगाराक तांच्या याजकपणान मात्र न्हय आपल्या कुटुंबांतून आयिल्ला म्हणून तिणें दाखोवन दिलें मोगाळ भयणी तुमकां देव बरें करूं आतां आयिल्लो आमचो वेळ आमच्या मोगाळ विगाराक उल्हासूंचो आनी अभिनंदन पाठोवचो तर आतां हांव उलो दितां मेर्ली बिड्स पेर्मानोरो हांच्या पंगडा सवें आमचे मुखार येतात आपल्या मधुर ताळयान सांगातच आपली नेणटी भुरगीं सगळें पिरगस कुटुंब रेप्रेजेंट करून आपल्या हातांनी फुलां गावन घेवन विगाराक उल्हास येतली
दीक्षसो संतोषान आम्ही गीता गाऊन उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन जीवी नंदन संतोषाचो दीस देलो देवान आमचा फावो केलो आमच्या भावाचे यासाठी दीक्षसो संतोषान आम्ही गीता गाऊन उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन जीवी नंदन उदास करून देवान तुमका आपयले नावान आकाशचे आधीच तुमच्या आवयच्या गर्भान उदास करून देवान तुमका आपयले नावान आकाशचे आधीच तुमका आवयच्या गर्भान लोका मागणे सर घेऊन सर्गी बेसाव आमचे रान लोका मागणे सर घेऊन सर्गी बेसाव आमचे रान सर्गी बेसाव तुमचे घेऊन आता सदांकाळ सर्गी बेसाव तुमचे घेऊन आता सदांकाळ संतोषाचो दीस देलो देवान आमचा फावो केलो आमच्या भावाच्या यासाठी दीक्षसो संतोषान आम्ही गीता गाऊन उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन जीवी नंदन छाया आपल्या छातीचे बोंदेर नीतीचे सामोर रडणे नव्हता तुमच्या लोकाचे छाया आपल्या छातीचे बोंदेर नीतीचे सामोर रडणे नव्हता तुमच्या लोकाचे कमर बांधून सतनी तिचे घेऊन करसे कमर बांधून सतनी तिचे घेऊन करसे तुमचे देव आता सदाकाळ सर्गी बेसाव तुमचे देव आता सदाकाळ संतोषाचो दीस देलो देवान आमचा भाव केलो आमच्या भावाच्या यासाठी दीक्षसो संतोषान आम्ही गीता गाऊन उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन जीवी नंदन संतोषाचो दीस देलो देवान आमचा भाव केलो आमच्या भावाच्या यासाठी दीक्षसो संतोषान आम्ही गीता गाऊन उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन जीवी नंदन मागता जाऊन जीवी नंदन मागता जाऊन जीवी नंदन देव बरे करू मेरले बीड्स पेरमनोरो तुमच्या मधुर तळ्याक पटल्या 100 वर्सांतावन आमच्या पिरगजेंत आमच्या पातयेचे बॉल जावन आमच्या काळजाची उडी जावन आमचे खातीर देवा लागीं मागलो आमच्या आत्मीक तशें लौकीक गरजांक पावलो आमचे खातीर निस्वार्थपणी वावुरलो आमचो विगार भोव मनादीक बाब सिप्रियन पिंटो तुमी एक प्रामाणीक देवा आनी लोकां मोगाळ याजक जावन क्रिस्ताच्या शेतांत 38 वर्सांचो संभ्रम आचरण करच्या ह्या संतोशाच्या सुवाळ्यार आमकां उद्देशून तुमची बोगनां उसारी जाय म्हूण तुमचे लागीं कलती विनंती जीवन म्हजें तुका भेटयल्ली एक काणीक जावन दी म्हळ्यार ती वाक्य सांगता भाव भयणीनो 30 आनी 8 वर्सां आदीं म्हाका याजकी दिक्षा लाभलेली बिस्प बाजिलान ही याजकी दिक्षा वामंजुरांत दिल्ली आनी थंय हांव कारकुळा म्हजें पैन जालें 3 वर्सां सहायक विगार जावन आतां FP मुनीस पाद्र्या म्हणचे आमी मुनीस पाद्र्या पासून हांव सहायक आशिल्लो 3 वर्सां 3 म्हयने ताच्या उपरांत हिरगानचो पयलो विगार हांव जालो आतां मुनीस पाद्र्यापाक कारकोळतान हांगा ट्रान्सफर जालो हांव हांगा पावंक आयिल्लो ताका ताका 70 वर्सां प्राय 70 वर्सां प्राय हांगा गटमुट्टू पाद्र्या फादर स्टाणी बी लोबो आशिल्लो 4 वरांचेर हांगा एज आशिल्लें मुनीस पाद्र्या रुमांत हांव भायर येवंक गळाय जाली आनी अशें आमी हांगा 5 वरांचेर पावल्या तो मोठव्या कुडीचो 70 वर्सां म्हणटा तुमकां समजता अस्कत आसलो 4 वरांचेर एज आसलें तो 5 वरांचेर आयिल्लो न्ही ताका पळयलेंच थोड्यांनी म्हणलें आमी आयकलें
आमकां म्हातारो पाद्र्या बरे. उपरांत तो म्हज्या लागीं म्हणा लागलो, आयतारा ताका हांवें सरसरी काडले, म्हातारेय मरतात तरणाटेय मरतात, तुमी कितें वासोंक आयल्यात की अशें म्हणून सांगून ताणें 5 वर्सां हांगासर सेवा दिली आनी उपरांत तो निवृत्त जावन गेलो. हांवें म्हज्या विगाराक हांगा पायिल्लें आनी हांव हांगासर विगार जावंक पावलो. फादर जोस मिनेज म्हजो आनी एकलो मोगाचो पाद्र्या, तो आत्तूर विगार आसलो. म्हाका 2 विगार म्हणटले, एक हारकोळ टावनांत एक आत्तुरांत. कित्याक म्हळ्यार आत्तुरांत सहायक विगार नासले. त्या वेळाचेर हांवें दोनी फिरगेचीं सहायक जावन वावर करचें आसलो आनी सगळ्या वाराड्यांत ती तशेंच कोणाकी इल्लेशें संगीत म्युजीक कांतारां कळीत नासली. सगळीं 10 फिरगेचींनी कोणी पाद्र्याक ना जाल्यार सेवा दिवंक खंय मोर्न जालें, मिसां जालीं आनी कोणी रजेर गेले आनी ताचे निवडलें क्वायर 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 15 फिरगेचींनी हर एका वर्सा क्वायराक वेचे. अशें एक्टीव सेवा म्हाका दिवंक बरो अवकाश मेळ्ळलो कारकोळांत. हिरगानाक हांव पावलो. एक्चुअली म्हाका हायर स्टडीसा वचोंक आहलें, हांव शिकपाक हुशार आहलो. पूण मनीस पाद्र्यापान दिसपा लागीं हांवें कितें म्हणचें, तो देवादीन जालाचे आत्म्या शांती मागता आसतना ताणें दिसपा लागीं सांगलें, तो म्हजो पूत कसो. तो म्हाका जायत 2 वर्सां आतां 3ऱ्या वर्सा जाताना तो हिरगान गेल्यार मात्र इम्प्रुवमेंट जाता. थंय ही गरज ना, कांय ना कांय ना कांय ना. तो 3 वर्सां जावन थंय वचून सेवा दितेत आसा. तो गेल्यार मात सगळें जायत म्हूण सांगून बिसाय बडें सांगून म्हाका नाका जाल्ल्या सुवातेक वत्ताय करून धाडन 7 वर्सां परत रावलो. थंय गुरपूर काही काम आयलो 7 वर्सां. थंय लोरेटो 7 वर्सां. उपरांत उद्यावरांत एक कोर्स कित्याक म्हळ्यार हांव वचून 5 तापत्यांनी DSS जाली, उडपी DSS. आनीक म्हाका थंय रावंक मन आसलें. बिसायबान म्हाका इशिना पयलें. सो वामांजुरा पावलो 7 वर्सां वामांजुरांत. आनीक फाटल्या 6 वर्सांत हांव न्हू आनीक 10 आनी 2 म्हयने आसात वामांजुरांत. 7 वर्सां 2 म्हयने कोविडा दरम्यान 2 म्हयने चड मेळ्ळे. हांगा 2 म्हयने उणें मेळ्ळे. तातूंत 1 वर्स सगळें कोविडच जालें. तोंडां पडोवंक नात, उलोवंक ना, मेळोवंक ना. असल्या परिस्थितींत एक्चुअली लेखादरीचे जाल्यार कश्टांनी 5 वर्सां. आनी 5 वर्सांनी आमचे मदलो संबंद इतलो वाडला जाल्यार आनी तुमी सांगल्या प्रमाणे इतली प्रगतीची हांगासर कामां जाल्यार न्ही जाय की आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. आनी तुमकां आनी सर म्हज्या दानीक हित चिंतकांक हांवें उपकारी मनान आज आठोवंक जाय. तुमी थोड्या कार्यक्रमाचो उल्लेख केलो. तिंबर जातेत जावन गेल्यान सगळ्या फिरगेचींनी अपुर्बायन जाल्यांत. आनी ताच्या बराबर दुसरी थोडीं कार्यक्रमां विभिन्न. फॉर एग्जाम्पल व्हडल्या व्हडल्या फेस्तांक संभ्रमांक आयल्या सगळीं लोकांक कितें म्हणी खावंक पिवंक जेवंक आज एकलो म्हणटलो तुमी गेल्यार आमकां मेळटा की ना गी फादर म्हूण सांगून. आनी हे पिकनिकां सगळीं पाद्र्या बजा पावतात. 370 जाणांक 7 बसां करून पिकनीक वयले जावं हे सैबा तुवें. आनी वडोर कोणें म्हळें आमी पाद्र्या टायम म्हणल्यार टायम म्हूण सांगून पर आमी नारावी शिरताड्यांनी गेल्ले म्हळें 7 वरां भितर म्हणलें आमी 6:30 फाटीं पावले हांगासर. 8 मुखार म्हणलें 8 मुखार रायट पळय जालेंत. आदले फावटी आमी 6 वरांचेर वचोंक आहले आनीक 4-5 जाणां 6 वरां उपरांत आयिल्लीं. एक बस दवरले हांगा 7 कालू मुसर. तरी पूण एक दोगां तेगांक सुकल्यार बेजार ना. आमी वेळार बायसर वेळार फाटीं आयल्या म्हणलो संतोश म्हाका. आनी त्या देखून तुमी सांगले येदोळ पर्यंत शिस्त आनी भक्त हें आमी तुमकां शिकोवचें. आनी हे विशिश्ट तुमकां शिकोवचें काय म्हळ्यार बेसां मागोवंक. खंयच्याय फिरगेची तुमी गेल्यार उपरांत म्हज्या उपरांत आयिल्ले पाद्र्या म्हणटात 15 मिनटां आसले मात बेसां मागता. ल्हानां व्हडां प्रायाचीं भुरगीं सिस्टां पुराकड बेसां मागता. सो हांवें बेसां मागचें म्हाका हांव व्हडलो मनीस म्हूण सांगून न्ही. बेसां मागतना एक संबंद आसता. आसल्यार वय जाल्यार सांगा. बालगड्या कडेन बेसां मागले म्हणून कितली खुशी जाता तांकां. देवाकी मान दिल्ल्या बरी, व्हडांकी गौरव दिल्ल्या बरी. देखून हें शिकोवचें. तातूंत एक आत्मिकता आसा, ओड आसा. आमचें म्हणलें येता बेसां मागचें. आनी एक तुमकां हांवें शिकयल्लें सक्रामेंताची भेट करूं. तें बरोवंक घाला पळय. 2 बोर्ड आसात. पयली भेट जेजूची, उपरांत पाद्र्यापाची ऑफिसाची. सो हेंय हांवें तुमकां शिकयलां. हें तुमी कंटिन्यू करीचें. म्हाका तें बरें गरजेचें. आमी अशें जेजू खातीर जेजूची भेट उपरांत उरल्यांची भेट. बेसां मागचें व्हडां कडेन पाद्र्या कडेन मात न्ही. मालगड्यां कडेन बरें बेसां मागचें. ही रिवाज दिसवेता तो उणी जावच्यार आसा. त्या देखून भुरग्यांक आमी ती शिकय जाय.
भाऊ भयणीनो, आनी एक हांवें केदाळे म्हज्या जिवितांत फादर मेलवीन आनी बरोवन दिला म्हाका ताच्या संदेशांत. हांवें केदाळे म्हज्या जिवितांत थर केल्लें ना, आनी थर केल्यार म्हाका सोंसूंक जायना. तो ग्रेस्त वो दुबळो तें बरें ना. आनी तो थोड्यांक दुखता जावंक पुरो, पूण म्हाका समाधान आसा आनी जायत्यांक समाधान आसा. म्हजें ऑफिसदार केदाळे उक्तेंत आसता हांव आसतना, हांव ना जाल्यार मात बंद. हांव आसले वेळार आड करचें उक्तें करचें तें बरें वयत ना म्हाका. केदाळे इट इज ओपन, तुमी पळयलां तुमी. आनीक आतांय म्हणटात मे कमीन आसा न्ही हांगा येया, कमीन घाल इसारचें घाल मे आई नो इट्स युअर हें हक्क तुमचें, येया सगळ्यांनी येत. कांय गुटाचें उलोवंक घाल्ल्यार पळया मागीर पळया, तशें ना असो डायस जावं. सो इल्लो खडक्क आसा हांव. थोडे फावटी आमकां इल्लो खडक्क पाद्र्याप येता म्हूण पयलेंत खबर करतात. जायते जाणांक तें खुशी. ऑलवीन कितें म्हणटाय, इल्लो पाद्र्याप खडक्क आसल्यार आपलें शिस्त आसता थंय, ना जाल्यार ओटा रे तें जायना. हे प्रगती जायचें बरें जायचें जाल्यार ती खडक्क रावचें पडटा. सो यू मीन वॉट यू से. पूण जायती सोंसणीकाय ताचे वरवीं चड बोगसाणें. ऑलविनाकी वता म्हजे थोडे वैयक्तीक कश्ट थोडेच दिसा आदी कितें घडिल्लें. ऑलवीन म्हज्या सांगात आसलो, वा म्हणजे उपाध्यक्ष आमचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी बरो म्हज्या सांगात आसली. आनी त्या वेळाचेर हांवें निमाणे शुक्रार सांगिल्लें आसा. हांवें त्या दिसांत हांव न्हू निमाणे शुक्रार आनी आज ही सकाळीं एक तेर्स हांव भेटयतना सगळ्यांक ही बोगसूंचें बोगसूंचें आनी बोगसूंचें. तातूंत मात्र जपान जाल्यान हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही पोरू, हांव स्वभावान इल्लो हट्टी आनीक सोंड दिवचो न्ही. सेमिनारींत जायते फावटी म्हाका म्हणटले ताचे कडेन आर्ग्युमेंट करनाका सेबा, तो फिलॉसफर आनी ताचे कडेन वीन जावची बरी ना म्हूण सांगून. एका वेळाचेर हांव शिकलो काले म्हूण सांगून, बेटर टू लूज दी आर्ग्युमेंट एंड वीन द फ्रेंडशीप दॅन वीन द आर्ग्युमेंट लूज द फ्रेंडशीप. देखून आमकां फ्रेंडशीप लूज जावं नाका, मनशापण जाय. त्या देखून जायते फावटी दोळे आमचे वगेत रावचे आनीक आयकून आयकतले बरी करचे. थोडे म्हणटाले हांव सक्कडी सावारांक भुरगीं जाप दिनात, सक्कडी सावारांक आमी जाप दिजे म्हूण सांगून ना. आनी तातूंत मस्त जपान जातात. मावूनपण मोरयेन मावून रावल्या बरी, काळजांत आटयल्या बरी, देवा भेटयल्या बरी, जायतें तें आसा. पूण ह्या 32 वर्सां हांव हॅप्पी आसा. जायते 2 क्लॅप दिया हॅप्पी आसा म्हणल्यार. देवा गर्गा हांव गेल्ल्यो सक्कडी फिरगोच्यो बऱ्यो आसल्यो. आमी म्हणटा न्ही हांव बरो जाल्यार गांव बरो म्हणटा न्ही. देखून आमी बरे जाल्यार फिरगोच्यो बऱ्योच आसतात. ही फिरगत ते तशें अशें वादर आय नेवर बिलीव दॅट. सो आनी एक हांव गेल्ल्या फिरगेची हांवें केदाळेचींची म्हजी फिरगस, म्हजो लोक, म्हजें कुटाम, म्हज्या फिरगेच्या अभिवृद्धी कितें म्हणी हांवें करीचें म्हूण सांगून. आतां तुमकां सत्य सांगचें जाल्यार आदल्या सायतारा हांवें 160 जाणां पिकनीक आपूण व्हेलें न्ही. म्हज्या काशा बाप्पूच्या दुवेच्या पुताचें काजर ताकोडे इगर्जींत 4.5 वरांचेर हांव वचों ना. हांवें म्हळें म्हजें पिकनीक पयलें निगंट जाल्लें, तुमी उपरांत म्हाका सांगलें आय एम सॉरी. आमच्या कुटपाची पुरो दिशेन आत्तूर आनीक कारकड काणाजार त्या वाटेन पुरो आसात. म्हाका मस्तवडी वचोंक जावना, तांकां म्हजे बेजार आसा. तरी पूण हांवें म्हज्या फिरगेच्या लोकां खातीर आज जाल्यार पळया 2 पारां इतल्या राटवाडी मध्ये रेस्पेर मिसी आहले. गुरुवारी समानाकी गेला, गुरुवार समाना पाद्र्या कोणी वसाना जायते. सांगचें तुमकां आज हांव 1 वराचेर वेळ जालो, कित्याक म्हळ्यार तितलो हांगा जाणां ऑफिसांत आहलीं, फक्त वचून आयलो. सो आतां आनी इंट्रस्टींग जालें म्हळ्यार आज पयलो कुमगार दवरलो पयले, मागीर तांणी बायल बायतान येवंक जायना म्हूण तांणी पोरस कुमगार दिलो. नातल्या 4:30 मिसपेटेचे आहले, 6 मिसपेटेचे आहले, जायत म्हूण सांगून तांणी कार्य पयलें आज नाका म्हूण गेलें. पूण हांव सकाळीं येवन म्हणटा म्हणजे की फादर आज कार्य आसा आमचे घर, तुमी येजेत म्हूण सांगून. तांकां हांवें सांगलां 8:30 वरांचेर खार धाडा, हांव येता म्हूण सांगून. सो कोणाकी बेजार करूंक ना, सगळ्यांक खुशी जायची एवेलेबिलिटी. जाल्यार लोक मोग करतात म्हणलें तुमी जाणात. भाव भयणीनो इतलें हांवें सांगलें. आनीक आतां 8 जालीं, आमचो जेवणाचो टायम जालो आनी 5 मिनट हांव काण घेता. आयचें कार्य केल्ल्याक तुमकां मेस्तांक देव बरें करूं. सहायक विकार फादर मेल्वीन फाटल्या 1 वर्सा हांव आमी सांगात आसा आनी ह्या वेळाचेर बरो सहकार ताणें दिल्लो आसा. आनी ताच्या सांगाता उपाध्यक्ष अरुण डिसोजा, ज्योती डिसोजा, भोव अपुरबायची सेवा तांची, सिस्टरांक आर्थीक समी संध्यांक, फिरगस गोळ संध्यांक, सगळ्या म्हज्या फिरगस कुटुंबाक, दानी हितचिंतकांक, जाहिरातां दिल्ल्यांक, तुमकां समेस्तांक फाटल्या 6 वर्सांनी म्हज्या वावरान सडीत आदार दिल्लीं थोडीं आसात.
सुकोन गेल्यार सोडणें जाल्यार म्हाका बक्षिया भरत्या खंयी म्हणून नाकात की हो म्हजें नांव कितें पाद्याचे मती घेवं ना म्हणून हांवें सुरू केलें निमाणे चान्स सेंड ऑफ वेळार हें प्रकट जायना हांगा 4 मिस आसतात पळय वये एका फाटल्यान एक सेंड ऑफा दिसा एक मीस उणें जायते ते म्हाका दुरसो नाका फादर मेलविनाक दुरसया ताणें म्हाका सांगलें हो मातूरची मीस त्या दिसा दवरचें नाका म्हूण सांगून ना जाल्यार हॉलाचे उक्तावणे दिसा समेत मदल्या हॉलाचे उक्तावणे समेत मुन्सिपालिटीचे नोवेन आसले इतले आसले हांवें 4 मिसां दवरले हांव काडूंक उत्तना फाल्यां लोकांनी पुरपुरचें नाका पेरे म्हणचें नाका म्हूण सांग थोडीं कितें म्हणटा ते पास्कां बेस्ताक सकाळीं लेट मिस आसता क्रिस्मसाक लेट आसता न्ही हांव सकाळीं हांगा 5 वरांचेर वॉक करतना 6 वरांची मिस आसा म्हणून ती येतात तांकां संवयत जाल्या मागीर ती मिस नांगी म्हणटात ती नायतर सांगता येता न्ही म्हूण तांकां सांगल्यार ती आयल्यान ते मिसाक या ताका उडास आसा ह्याच उडास उरना आतां बरं सो खंय दुसरे कडेन दुसऱ्या कार्याक गेल्लीं आसतात त्या देखून सेंड ऑफ 24क त्या दिसा एक मिस ना 6 वरांची आसा 7:30 वरांची आसा 11 वरांची आसा 9:30 वरांची आसचें ना बरें कानान दवर एकामेकाक सांगा जाल्यार सो आतां अशें हांवें मती घेता आसतना म्हज्या थोडीं नांवां आयलीं त्या दिसा जायना आज एक मेमेंटो दिया म्हूण सांगून देखून कोणाची नांवां चुकोवन गेल्यार म्हाका माफ करा बक्षिया रागार जायनाकात रागा जाल्यार तुमकांच पाड म्हाका कांय जायना न्ही गांव म्हजेच दीस साकेर जाले तुमी रागार रावल्यार हांव कितें करूं म्हजें हांव दुखल्ल्यांक हांव बोक्साणें मागतां हाचे पयलीं हांव बोक्साणें मागलां आनी बोक्साणें मागल्या वरवीं मात्र हांव खुशयेन आसा संतोशान आसा 93 इस्वेंत हांव पोट्टा रितीरे पयले पटीन गेल्लो 93 इस्वेंत तेन्ना पाद्रे वाड्यार दोसान आतरले सो हांव हिरगा निगस बांदताना मस्त समस्या आयली मस्त समस्या म्हळ्यार भिरांकूळ समस्या हाली 90 गुट म्हाका आयनातलें ती झिरोत खंय घालपा ते हांगा वचून बारीक कश्टांनी पयशे ओट्टू केल्ले ताणी कितें म्हळें गो ते फादर तुमी पयशे आमचेर दिया तुमी वसा आमी तुमकां हुंडेर धाडटा म्हणून म्हाका हुंडी म्हळ्यार म्हाका गोत्ते आतां नासता हुंडी तें बरं लॉयराक गोत्ता सजे रोशना त्या दाडा 1000क 117 दिराम दिजे हुंडीर जाल्यार 90 कितले पयशे उरले देखून फादर तुमकां थोडेशे पयशे उरतात फादर आमकां पयशांची आशा पळय कांय कामां करीचें न्ही कांय ना न्ही तशें मागीर हुंडी ना पयशे येनात हांव मरनातलो ओडू वाचलो तूं ओडू जायते बारीक कश्टलो ते पयशे म्हजे आतां मेळत जाल्यार निरंतर 1 वर्स न्हीद नासतना बिसायबडे सांगल्या बिसायबान म्हाका म्हळें तकली समान आहे तुका डिडी कनाडची सोडून हुंडी दिवन आयला तूं हे कायले तावन उज्या घाल्ल्या बरी जालें थोडोसो पयसो आहा पळय काम करून पयशे नात हे बरं दिसातात तुमी भायर गेला पयशे ओट्टी खंय आहात पयशे घे लॅक दिया म्हणून लॅक दिवं तो जैलांत आसा तो म्हणजे जे पयशे काण गेला आहा पळय तो आतां सरला तो सोऱ्याचे बिझनेस करतलो खंय ताका धर बंदेन घाला आनी ताचेर कशें संपर्क करचे पयशे कशे मेळटात यब्बा तो म्हजो पयलो कोडू अनुभव बारीक कश्टांचो अनुभव 1 वर्स सायकोलॉजिकली फिजिकली कितल्या प्रायर हांव इगज बांदतना म्हाका 33 वर्सां प्राय त्या प्रायाचेर हांव कश्टला आनी रडला आनीक एक सुरो जावन मस्त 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 कश्ट अनुभवल्या आनी त्या देखून ही पुरा पिडा म्हज्या कुडींत हांव ओन व्हरता थंयत हांव तरी पूण हांवें सोडूं ना हट्ट सोडूं ना जायते मस्त बटी गाल्फाक हांगा मात्र एक गाल्फाक वचोना पूण गाल्फारांचे पयशे काण गेल्यात पूण उरल्या फिरगेजीनी पुरा गाल्फाक वचून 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 कामां केल्लीं गांवच्या पयशांनी मात्र न्ही सरकाराची मस्त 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 पयशे हाडल्यात गांवच्या लोकांचे पयशे मात्र न्ही आनी त्या देखून म्हाका ऑब्लिगेशन आसा आदल्या फिरगेची ऑब्लिगेशन हे म्हाका सांगता तूं तो येता तोळ तोळ येता म्हणून तोळ येता गाल्याक म्हाका सूख भोगोवची ती कोणा जाय वचोचे पाटी घेवचे आनी पुरासन कितली पुरा कश्ट पूण तांणी 5000 रुपये दिले आनी ते 5 फंक्शनाक एक्सपेक्ट करतात ना जाल्यार काम जालें वयस मेलो योगूच येना म्हणटात देखून आतां तुमी म्हणचे थोड्यांनी बरात हांगा लागीं न्ही फादर आमच्या रोसा घे आमच्या काजरा घे जाता सुरू केला सांगू ऑल रायट एनी हांव तुमकां देव बरें करूं कोणी म्हजे म्हाका म्हजे सूख जालें जाल्यार म्हाका बक्षिया म्हज्या सांगाता लक्षिल्ल्यान सेवा दिल्ल्यांक हांव नांव वाच सांगता आनी ताच्या उपरांत हे मोमेंटो दिता परत हांव सांगता कोणी वोण काणी घेनाकात रागार जायनाकात बेजार करनाकात ह्या मनशांनी म्हाका मस्त लक्षिल्लो आदार दिल्ल्यान हें काम करूंक सुलाभ जालां देखून हांव वाचून सांगता फादर मेल्विन मौरिस मोंतेरो फिलोमेना ई डिसोजा ती उपाध्यक्ष कार्यसभा आसली अरुण डिसोजा ज्योती डिसोजा आतां डॉल्फी डिसोजा शांती डिसोजा कंडी जावन ऑफिसान कितलें काम तुमी पाती येतात की भाव भयणी न्हू हांवें 5 मिनटां सोडले बेजार करनाकात आत्तां 5 वरांचेर ईमेल आयलां कालें वत्ते
फाटल्या 4 वर्सांचे अकाउंट ताचे फोटो ताचे हें जाय येदी व्हडली पट्टी शांत इतलें सिरियस आयला आत्तां 5 वरांचेर जेरोड आमी पावणे 5 ऑफिस बंद करचें 5 मिसा म्हणून आज लेट जालो न्ही येदी व्हडली पट्टी म्हणून फादर ते आतां वगीत वच शांती तूं सोमारा पळया मी सोमारा 2 फावटी दिजे म्हूण सांगला CM कितली धाटावळ इनकम टॅक्स तांचे दस पडयल्यार आपणे हॉरिबल इट इज इल्ले म्हणे CA कळटलें रोशनाक सो शांतीन मस्त काम केलां मस्त हें केलां मस्त पेशन्स दवरलां ह्यो 1-2 वर्सांनी हांव सोडटा म्हणटलें आजुनी सोडूं ना ताका हांवें कित्याक म्हळ्यार ताणें रियली एप्रिशिएट हर सर्वीस बरो वावर केला शांती तुका देव बरें करूं ज्योतीनी मस्त सांग वावर केला ते नातल्या वेळार आनी ताका देव बरें करूं सुनीलाक हांव विसरूंक जायना सुनील मंतेरो म्हज्या सांगात तूं आसल्यान मस्त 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 म्हाका आधार प्रत्येक तरान रातीक ते हांगा पळयन करतना म्हाका एकल्याक बारीक कश्ट ताणें सांगात दिला ड्रायव्ह केला सुनीला देव बरें करूं आनी उरलीं नांवांची सांगून येता हांव मिर्न्याम पॉल डिसोजा दुलसी नापोस रांदचे आमची दुसीनबाई बरें रांदता नितळ रांदता म्हाका नितळ जायचे इल्लेशें जायचे पूण नितळ जायचे रुचीक जायचे दुलसीनबाई बेस्ट रांदपांत म्हाका बारी खुशी सिस्टरां सिस्टर ज्योतिका सिस्टर सिसिलिया सिस्टर पिलोमिना सिस्टर अल्फोन्सा सिस्टर झिल्डा सुपिरियर HM तांणी तो वावर दिला आमी सांगात वावर करूंक आसा कित्याक कॉलेज इस्कालांनी म्हणटाना सिदा करूं जायना सगळें आमचो वावर सांगाता वसाचे देखून तांणी बरो सहकार म्हाका दिला मिसेस प्रमिळा डिसोजा प्रिंसिपल आमच्या कॉलेजीची आनी अविटा टिचर HM आमच्या हायस्कुलाची तांकां आपयल्ले आमची प्रिंसिपल हांगासर आसा आनी तिच्या कुटुंबा सांगाता आसा गोवा सांगाता भुरग्यां सांगाता हांव तांकां वळखता पयलें हांव कित्याक हांव लॉरेटून आसलो ती पण वळची आनी ती तिसो मांव लॉरेटूच तुमी सांगेतलो म्हणजे मीस बरें आतां म्हूण सांगून थंय येतलो लॉरेटा आसा न्ही आतां जर्मी मोंतेरो इतले कापी पळार जेवण ते म्हणटाना जर्मी मोंतेरोचो व्हडलो आधार तो सड्डी उलयना तेजें काम करता बेसां मागता बरें करता थँक्यू सो मच आयवन डिसो खुद्रू ती म्हाका बेजार आहे मस्त आसा आयवनाडे न्ही आतां आमकां तुजें येवजन जालें ना न्ही म्हूण सांगून ताचे खातीर आमी दीस रात केल्लो वावर कितलो वावर आयल्या पाद्र्यापाक तें व्हडलें वचें ना जागो खाली एक इल्ले पयशे दिवन व्हील केल्या पावना बडे तो जागो हर एक 15 दिसांनी रुल्स रेग्युलेशन बरले ते येत आसात रोशन तुका इल्लें माहीत आसूं बरो हॉरिबल ऑलविना गेली माहीत आसतली हॉरिबल इट इज कादारा कडेन कितले बोटी हांव काजो चुडास काडटा मोगान कितले बोटी फोन मेळना ते मेळ्ळ्यार हां म्हणटा तांकां इतले राटवळ आसा कितले फाटी जाग्याचें काम म्हाका हिरगंतां सुरू केलां हांवें जागो इगज नातलो वामान सुद्दां आमच्या इगर्ज नातलो आनी हांगाचे हॉलास नातलो गेल्ले कडेन बाबा हे जाग्याचे कितले लापडे कितले कडेन वसाचे ऑफिसां वसाचे दीस रात आयवान मस्त आधार दिला मार्सेल टेलिसान आधार दिला उदय डिसोजा मायकल पयल्या वाड्याचो बरी बरी मास्कली म्हाका धाडून दिली हाणें ती मास्कली हांवें खंयी खावनातली ह्या फिरगजीन केली आनी उरले थोडे आसा सगळें नांव सांगना हेरिटेलीस नित्यादा पयल्या वाड्याचो कुमगारवांची पुरो मांडावळ रिची वेगस इस्कालांत बारी अपुरबायची सेवा हांसून केदाळी तोंड एक दांत सोडोवन एक हें जाल्यार त्या दिसाचे पुरा बेजार पयस येता रिची केदाळे येस केदाळे विन्सेंट पॉल डिसोजा जागो विकून वेच्या खातीर मस्त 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 काडला कितलो वेळ त्या जॉन्सन लोबोक आमी बिस्पा लागीं कितले फावटी मेळ्ळे हांव कितें जालां ही पुरा कामां तुमच्या कामां घेनात ही पुरा विदीन द कॉमा ब्रॅकेट येत आसची कामां ती म्हाका आनी म्हज्या देवा मात गोत्तू आनी ह्या मनशा मात गोत्तू बाजील डिसोजा हांगा कितले थंय लायट हांगा लायट थंय हांगा थंय नितळे हांगा ते फेस्ताक परबोक कितले काम आसता बाजील केद्दळे दावन येता सांगल्या कडले जोझफ डिसोजा ग्वादोरपे वाड्याचो थंय तशेंच थंयचे कुदरूची जबाबदारी कोण पळयता एक्चुअली तुमी जाणात फाटल्या वर्सांनी धाकटे बाद्र्या आले स्टुडंट आले डायज जावन आनीक हांवें तांकां सगळी जबाबदारी सर दिवंकी ना कित्याक म्हळ्यार ते जस्ट वोट मेळून आयिल्ले ओके आनी हे सगळी काम करतना आमकां तितलें सुलाभ जालां जाल्यार धाकटे बाद्र्या भोवचे व्हडले थंय आहले तशें आसल्यान तांकां कांय सुटका मेळ्ळी हांगासर ते आय नो वॉट इट इज जोझफ डिसोजा केद्दाळी ग्वादोर पाड्याचो आडाम कुद्रूच्या संगतीनी इतर संगतीनी ऑजवल्ड डिसोजा रुजाई दुसरो हेनरी डिसोजा पेंटींग ते बरा कडेन कोणाचें काम सोडणी आमच्या कामां दावन येवचें डेमिन डिसोजा अभिमानी हरियका संगतीन ती मेल्विन सी डिसोजा ल्हान कामां ते हांगा आयले बार हांवें दिल्ली रिची रॉड्रिगस वेलांकडी कन्स्ट्रक्शन्स कितें सांगल्या कुडले फगडांचे काम बागले बोगये दवरले दावन आयलोत हे काम आसा हांगा सांगता हांव ती शिश्टाय आसा हांगासर ताचो दोरो इल्लोसो इल्लो गुरवार जाला इल्लो पोट आयला इल्लो बागला ते हॉलांनी बांदतना आनी ताणें ते हांव आयले उपरांत गुरवार जाल्लो न्ही पयलेंच जाल्लो तो पूण येदोळ बरी हांव 6 वर्सां पडोवना
ते एक सकाळ करियत कित्याक हांगा इनकम जायत तें आसा म्हटलें काही समस्या न्ही. लॉरेन्स कोटीन आज आयिल्लो व्हडलो इंजिनियर. जॅनेट डिसोजा बरें उलयल्ल्याक. जेनिवा टिचेर बारी म्हजी अभिमानी जाल्या. फ्लोरा टिचेर तोळ तोळ खावंक पिवंक नाका म्हळ्यार हाडून येता. आनीक रोशन डिसोजा इलेक्ट्रिशियन. आनीक JMJ जोझफ तेणें धाकटी कामां ताकाय मस्त आसात. काल तुजो 60 वर्सांचो बर्थडे. 5 फोटोग्राफर केदाळाय फोटो पेपर घालचे बरो. हेराल्ड रोजलीन डिसोजा सांजे पयलो वाडो ताकाय म्हज्या मलगड्या भावा भशेन बारी मोग ताजो 40 वर्सांचो काजर असो संभ्रम फाल्यां पोरवान. तोमासाम सकाळीं हांव 5 वरांचेर वॉक करतना 5:15 तोमासाम रेडी आसता पावलो केदाळ्यान गेट उक्ती करता की म्हूण सांगून येवन तो इतलो प्रायज जाल्यार सगळ्या आनी वचून कोयर विसून म्हज्या सांगाता तोय निताळाय करता. ह्या सर्वांचो आनी कोणें सगळी म्हज्या मतीक उडासा घेवन तांचो मेज उडास हांव काडटा आनी तांणी मुखार ये जंय हांव शिदा तुमचे मोमेंटो दिवचे न्ही हांवें शिदा येवचें आनी म्हजी 15 मिनटां सट जाली. आय एम सॉरी आज म्हजो दीस देखून म्हजे खातीर तुमचो त्याग. 8:30 वरांचेर तांकां आपयला आतां वचोंक म्हाका तांच्या घरा. थँक्यू सो मच. थँक्यू एवरीबॉडी. आयचें कार्य इतल्या अपुरब्यान केल्ल्या. पेल्सी मोंतेरो हो तुजें नांव आसा तुका हिंगे सुकोवन गेलें जायतें गायन रियली इट इज. हांवें तुमकां एक उतर सांगता हें सांगचेच. हांव आयिल्ल्या दिसा हांव आज पर्यंत खंयचें दुबळ्याचें ग्रेस्ताचें कोणाची मोर जावं दी पयशे दिवनी दिनासर रावून दी सगळ्यांच्या कोयर केलां. व्हडले क्लॅप दिया सगळ्यांच्या की वामंजुरांत केल्लें हरियका विर्गजींत थोडी थोडी घालत ते दुबळ्यांच्या मोरना कोणी ना थंय कंतार म्हणून म्युजीक केळोंक ना. 100% कोणी म्हाका सांगा पडया आमच्या मोरनाक पाद्र्यापान कोयर करूं ना तुमचे पयशे पळोवन न्ही पूण हें बरें जायचें मोर्न हरियकलाचें बरें जायचें म्हूण सांगून. आनीक पेल्सी केद्दाळे ज्योती केद्दाळे कोण चुकल्या मागीर विनिताय आसतली ती केदाळे ती आसतली. आनीक सगळ्यांच्या मोरनाक म्हयने मिसांपूर आमी कोयर केलां. हें थोडें सांग ती तुमच्या गमाना कळच्यान तुमकां कळोवन कितें तें म्हाका सांगूंक जायना. आज अवकाश मेळ्ळो तुका सांगलें तुमकां हांवें मस्ती गजी हांव तूं येता मोरना वेता ते काही ना मोर्न हें कोयर कडी ना बेम येतात हें करून. पूण हांगा आमी तशें करूं ना. म्हज्या आदल्या फिरगजीन ती सगळी पेल्सी बाय आसल्यान की बरें जालें. खंयच्या टायमार आपयल्यार ती आयल्या आनीक ज्योती केदाळे येवन ताणें बरें करता आनी म्हळ्यार ताच्या सांगता विज्ञामान पावलुनी आनीक थोडी विनिता येवन थोड्यांनी येवन सेवा दिल्ली आसा. सगळ्यांकी परत्यान सांगता चूक जाल्यार माफ करा कोणाचें नांव विसरून गेल्यार बक्षिया. आनी म्हजें कोणें जाल्यार म्हजें शिदान सांगा म्हजें शिदान फाल्यां म्हजें नांव सांगूं ना तुमी जायत तुमकां बरो सेंड ऑफ दिसा हांव मोमेंटो दिता. देव बरें करूं. शिदा येयचें तांणी ना आनी परत्या नांवां सांगा ना हांव कोणाचें नांवां सांगलें आयकल्यार न्ही बरें बरें या. थँक्यू. काल जातावन आपली बोगदां उसन आपल्या याजाकी जिवितांत जाल्लीं बरीं कामां आनी कोडू अनुभवी आमचे लागीं वांटून घेतिल्ल्या मानादीक बापानो तुमकां देव बरें करूं. साबार कोडू अनुभव पयलींच्यान वांटिल्ले आसात पूण हिरगणचो कोडू अनुभव आज पयले फावटी आमी आयकल्लो म्हूण चिंता वयगी न्ही खंडी जावनी. पूण तो कोडू अनुभव खंडी जावनी तुमच्या याजाकी जिवितांत घटाय असो जावंक पावला आनी आज इतलें बरें काम करून तुमकां आदार दिला म्हणच्यान कांयच उणें आसचें ना. बापानो तुमकां परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा आनी अभिनंदन पटयता. हर एक कार्याक आखेर म्हणून आसा. हांगासर आखेर करूंक ह्या कार्यक्रमाचें सुकान धरलो जावन आसा आमचो सहायक विगार बाप मेल्विन डिसोजा. तो सगळ्यांचो उपकार बावडूंक आतां आमचे समोर. मोगाच्यानो सर्वांक सांजेचो प्रणाम. आज हांगासर 2 कार्य मिसाचें बलिदान आनी विगारांक तांच्या 38 वर्साच्या संभ्रमा संदर्भी तांकां शुभाशय पटोवचें कार्य आमी मांडून हाडलें. आनी सकट बऱ्या रितीन जावंक साबार कारण जाल्यात एका कुटुंबांत एक कशें एक फंक्शन आसता आनी सकट हाताक हात दिवन वावरतात तशें जायत्यांनी हाच्या फाटल्यान वावरला. तांचो सगळ्यांचो उडास काडूंक अशें येता. पयल्यान पयले आज हांगासर बरो हावो आनी ह्या कार्याचेर विशेश आशिर्वाद घाल्ल्याक धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचो मोगाळ विगार बाप भोवमानादीक बाप सिप्रियान पिंटो तुमच्या ह्या 38 वर्सांच्या ह्या साकी जिविताच्या संदर्भार आमच्या विनंतीक विगार बापांनी तुमकां कळीत सकून सोय संभ्रम करूंक येदोळ आयकूंक ना पूण आमच्या विनंतीक पाळो दिवन आज तुमचे सवे देवाक अर्गां दिवंक संभ्रम करूंक आमची बोगणां उसारूंक तुमकां उल्हासूंक अवकाश दिल्ल्या खातीर तशेंच
आराधान बोवापूर बायन सलोन ओरनो भक्तीपणान मिसाचे बलिदानांत आमच्या खातीर मागल्याक आनी ह्या संभ्रमांत आमकां सांगात दिल्ल्याक आमी तुमकां रणी आनी काळजांत तावन तुमचो उपकार बावडटा. तुमच्या सांगाता हो संभ्रम करूंक मेळलेले आमचे बागस म्हणयेत जोरान ताळयो दिवन आमच्या विगार बापांक आमी धन्यवाद पाठोवया. तशेंच तिनी कोवेंताची वडील सुपिरियर्स सिस्टर एसिल्डा, सिस्टर अल्फोन्सा, सिस्टर ज्योतिका आनी हांगा हजरचे सर्व धर्म भयणींक प्रत्येक जावन आल्तार फुलांनी सोबयल्या बेतानी कोवेंताच्या धर्म भयणींक देव बरें कर म्हणटा. तुमचे हजारपण आनी मागणें आमकां भोव मोलादीक. तशेंच फेर्गस गवळीक समितीचो उपाध्यक्ष मनेस्त अरुण डिसोजा म्हजे सांगाता हाताक हात दिवन एक ल्हान ल्हान विशयांनी म्हजे कडेन सलाह विचारनू हांवें तांचे कडेन जायती सलाह विचारली आसा. भोव अपुरबायन तांची जाणवाय वांटून घेवन हे कार्य बऱ्या रितीन जावंक तांणी सहकारिल्लें आसा. तांकांय देव बरें करूं. तशेंच ज्योती डिसोजा जायतो वावर तिणें केला तांकांय. तशेंच 21 आयोग असो संयोजक डॉल्फी डिसोजा आनी फेर्गस गवळीक परिशदेच्या सर सांद्यांक तशेंच हे कार्य मांडून हाडूंक आमी एक समिती तयार केल्ली स्मारक समिती म्हणून तांचे सर सांद्यांक आनी ह्या सर फेर्गस गवळीक परिशदेच्या आनी स्मारक समितीच्या सांद्यांक तुमच्या सेवे खातीर तुमचो उपकार बावडटा आनी दिनवास पटयता. प्रत्येक जावन आज हांगासर केदाला मांडून हाडूंक जायत्यांक आपोवणें दिल्ले तरी थोडे आयिल्ले कोण आयिल्ला बेगीनच आयल्यात आनी भोव अपुरबायेन वत म्हूण लेकीन आसतना अपुरबायेची सेवा दिल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपुरबायेन कार्यक्रमाचे कार्यनिर्वाहन केल्ल्या सिस्टर ज्योतिका आम्हा सर्वांचो अणभव तांच्या उतरांनी गुंतून बोगनांनी व्यक्त केल्ल्या जॅनेट डिसोजा, प्रशांत डिसोजा आनी सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा तशेंच मधुर ताळ्यांनी उल्हास गीत गावंक विगारांक शुभाशय पटयल्या. मेल्विन डिसोजा आनी पंगड मेरली बिट्स हांकां दिनवास आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज जेवण वाडोवंक कुमोकरच्या ICYM संद्यांक जेवणाची मांडावळ केल्ल्या डील जर्मी मोंतेरो स्विटी कॅटरर्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच डेकोरेशन आनी स्टेजीची मांडावळ धर्मार्थ केल्ल्या बाबेट जोसेफ मोंतेरो कदेलांची वेवस्था धर्मार्थ करून दिल्ल्या फातिमा पयल्या वाड्यान सगुरकार हिलारी कुटिना सेंट सेबॅस्टियन ब्रास बँड स्पॉन्सर केल्ल्या वायब्रंट सिनियर्स हे कोण वायब्रंट सिनियर्स म्हणून तुमी सोदून काडा. आमकां फोटोग्राफी करच्या मुखांतर कुमोकरच्या पाच्चू डेल्सन मिडिया हांच्या उदारमणाक आमी सदांच आभारी आनी देवाची बेसांवां आमी तुमचेर मागता. तशेंच स्मारकांको हाचे भोव अपुरबायन डिझायन केल्ल्या जेनेसीस प्रिंटर्साचो मालक रविराज अल्तारीक फुलां वदूकसून दिल्ल्या रिश फ्लावर्स सिंथिया डिसोजा सोजा साऊंड्स मालक लॉरेन्स डिसोजा हांकांय दिनवास. तशेंच ह्या कार्याचे खर्चा विशयांत चिंतन आमच्या मतीक आयलें एक स्मारकांक मोकळीक करचें म्हणून पूण जायत्या जाणांनी प्रत्येक जावन तुमी हरियेकल्यांनी हरियेक ह्या फिरगजेच्या सांद्यांनी तुमच्या वाड्याचे जाहिरात दिवच्या मुखांतर तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन हरियेकल्यांनी केलां आनी हेर वैयक्तीक जावन जाहिरात दिल्या तुमकां हरियेकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी समेस्तांक हांव ऋणी. तशेंच निमाणें अखेरीक न्हय तरी निमाणें हांव नांवां सांगूंक आशेता ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या विगाराच्या कुटुंबाधारांक विगाराच्या भावाक पळयले भाऊजी आनी सर्व कुटुंबाधाराक तशेंच शिक्षण संस्थेचे मुखेली सिस्टर प्रमिळा मिस आसा सिस्टर्स आसात आनी वाराड्याच्या आनी DSCच्या विविध हुद्देदारांक कोणाचेंच नांवां काडिनासतना सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. आनी हर एक फिरगजकारांचे तुमचे हजारपण व्हड्या संख्यान येवन हे कार्य सोबला खंडीत जावन तुमी विगाराक इनाम दिवच्या की तुमी व्हडा संख्यान आयल्याक विगाराक सडीत संतोश म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. तुमी व्हडा संख्यान आयल्यात ह्या कार्याची सोबाय सडयल्या तुमच्या हजारपणाक हांव सगळ्यांच्या ह्या कार्यकारी समितीच्या नांवान देव बरें करूं. धन्यवाद. सगळ्यांक देव बरें करूं. सगळ्या कार्यक्रमाच्या पटल्यान आसले आमचे सहायक विगार हिडन सर्वीस म्हणटा तांणी मोठो आनी लांब सर्वीस दिला तांकांय आम्हा सर्वांचे नांव देव बरें करूं. प्रशांत म्हणजे हे बरें सांगलां हांगा तुका एक दिजस पडटा आनी कोण स्पॉन्सर केल्ले आसात तांकां एक मोमेंट हांव दितां. बँड स्पॉन्सर केल्ले म्हज्या मोगान काल हे लास्ट मोमेंटा काल रातीक अरुणाच्या प्रोग्रामाक हेजा जाता आसता म्हणटलो आतां बँड करयेत की म्हूण सांगून मागीर यूट्यूब करयेत
भें तांकां म्हणजे आज सांगलें पुला नाका तें नाका हें नाका खंयचें नाका म्हूण सांगून देखून हांवें सांगलें बरें ते आयकतात ते बारी बरें म्हाका तुमकां देखून बारीक क्लॅप्स जाय ते आनी ऑल्वीन आनी मुखार हेच्या काय मोमेंट हांव दिता कित्याक म्हळ्यार पोर म्हज्या बारीक निमाण्या शुक्राराच्या गणितांत ताणें येवन म्हाका मस्त आदार दिला ओके थँक्यू ऑल्वीन आनी तो म्हजो इश्ट आनी तो म्हणटा हांव ओरिजिनली वालेन्सिया असो तुमी वालेन्सिया वेतात बारी म्हाका अभिमान म्हूण सांगून कांय गरज पडल्यार तुका फोन करता आनी आपयता या कोण स्पॉन्सर केल्ले देखनी या राजेश हिलरी बाबेटा जायत बाबेटा देव बरें करूं आनी जेवणाचेर मागणें मग जालें मग उबें रावया आयलो हिलरी आयले प्रार्थना सगळींच्या मोगाळ बापा अपुरबायचो संभ्रम चलोवंक तुवें आमकां आदायल्या घर घालिता ह्या दिसांनी मस्त धग पडल्या हर एका दिसा सांजेर पावस पडटा म्हूण सांगून भियान आसली आमकां कोणाचीं कार्य पाड जायनासतना सगळ्यांची कार्य तुवें राखलाय आनी आज व्हडा संख्यान इतलो लोक हांगासर म्हजेर मोग अभिमान दवरून आयिल्लें पळोवन हांव व्हडतो संतोश पावता आनी तांचे खातीर हांव मागतां सर्वेस्पर देवा हांगासर आसले हर एक जो आशिर्वाद घाल तांचें बरें मन तुका आमी भेटयता हें बरें मन आनी की वाडोवन दी सोडोवन दी आनी मुखल्या दिसांनी एका दिसाचें कार्य म्हणून न्ही बघा केदाळे आमी ते हांगा मेळटा आसतना एकामेकाक हांसो दिवंक संतोश वांटूंक आनीक एकामेकाक आमी वळखूंक फावोवंक आनीक ह्या संभ्रमाचें जेवण आसा केलां हे जेवणाचेर आनी जेवंक वयच्या तुज्या भुरग्यांचो जो आशिर्वाद घाल हे जेवण आमकां समेस्तां कुडयेंत म्हज्या भलायकेक आदार जावं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया मरिफात आमेन आमी आमच्या पात्रोनाचें गीत म्हणचेच नव्यान म्हण एक ल्हानशें आमचें नव्यान आसा न्ही सा बेस्त्याव तूं म्हाका मोगासो जावन आसाय तुज्या काळजा दिश्ट घालून म्हजी कालती विरांती आयक हांव तुजे लागीं हर एक दीस हर एक कडेन उलयतां तुवें वाट दाखयले कडेन आमचो बटलाव करता निरंतर सकत म्हाका दी हांव हे दुबळत मो म्हजे कडेन तुका दिवंक काय ना म्हज्या मोगाच्या सांसा बेस्त्याव म्हजी कालती विनांती आयक हांव तुका परती व्हड जावं म्हजो मोग आनी म्हजी तुमकां दिता आमेन मामरी कृपे मुरले समी तुजे सांगता स्त्री एम सुरीव श्रेमी फॉड जुगुसीचें जेजू सांसा बेस्त्याव शिपाय सांता भक्ता आमच्या कीर्ती वंता पडल्याव तुज्या पायांताळा आमकां सदांच पाव मोगाळा तुजी ससाय सोदून आयल्या तुजी मजत आमी मागता पिडे शिडेन वयसा भोगता पावतून सर आमच्या आकांता मोगाळ पुत्रा सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां मागीर सचे गुरुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्मान देवा आमचो मास्टर आयला बारी मोगाचो मास्टर म्हजो म्हज्या पयल्या मिसाक ताणें एमसी केल्लें काम सर वाराड्या मास्टर म्हज्या पयल्या मिसाक ताणें एमसी केल्लें 32 वर्सां आदीं आयलोशियस मास्टर थँक्यू सो मच हुद्देदार हांगासर आसात सर हुद्देदारांनी आनी घटकाच्या हुद्देदारांनी मुखार वचून फादराबाग उल्हास पटोवच्याक विनंती करता देव बरें करूं जेवा आनी इट्ट घरा वचा देव बरें करूं तुम हिलारी आयला तुमी दिक्की फाटी रावता ते ताची फोटो मागीर मोगाचें न्हू रुचीक जेवण तयार आसा मोगान तयार केल्लें संतोशान जेवा जेवल्या उपरांत तुमच्यो प्लेटी खंयसर दवरूंक जागो आसा थंयसर दवरा खंयच उडोवन वचो नाकात कोयर या कसलेच पेपर टिश्यू पेपर तेणे हेणे उडयनासतना डस्टबिनान उडोवन नितळाय सांबाळूंक तुमचे लागीं कालती विनंती आसा जेवणाची कावंटरां 6 आसात म्हज्या उजव्या कुशीक हांगासर 3 कावंटरां आसात आनी त्या हॉलाच्या कुशीक त्या पगलेक थंयसर 3 कावंटरां आसात दया कर तुमकां खंय लागीं आसा खंय सुलाभ जाता थंयसर वचून तुमी जेवण स्विकार करचें
आणि पोट भरून जेवचे फाटल्या 28 वर्सांत हांव न्हू रिची आनी मॉली ती हांव काही कामार पासून थंय आसली आतां बीजेंत आसात खातोरी साबेन तांणी मस्त वावर केला तांणी आनी हरये पटी हांव पयल्या कुंभार ताका पुरो वाती पळय सुबी सुबी वाती ती म्हाका वेळार धर्माक म्हणल्यार बरें थोडी मस्त दितात तांकां मस्त देव बरें करून तांकां मोमेंट हांव दिता मॉली काय आज रिची दोगांय तो वॉटर इंजिनियर तो इंजिनियर आसलो तो आमच्या PWDंत रिची आनी मॉली तुमकांय देव बरें एक धन्यवाद सांगू म्हाका विसरले आमी हांगासर उल्हास गीत गायतना भुरग्यांनी सोबीत फुलां हाडून दिली ती तयार केल्ले करून आमकां दिल्ले जावन आसात प्रिमा डिसोजा आमच्या क्लर्क शांतीबायाची सुणू वो अपूर्बायन आमकां धर्मार्थ तांणी करून दिला तांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा सर्वांक देव बरें करूं.